भयणीनो तुमकां समेस्तां बडो जेजूच्या पुनतळा मोगसो स्वागत मागता. तुमची तेसांव इरादे घेवन ह्या शुक्राराच्या भोव पवित्र दिसा थोडो वेळ सोम्या संगी कुसूंच्याक तुमी ह्या देव तेंपलाक आयल्यात. तशेंच हांगासर माध्यम मुखांतर ऑनलायनीर आराधन करच्या की हांगासर जैती भक्तिका ऐती आसात तुमकां सर्वांक मोगसो स्वागत मागता. थोडो वेळ सोम्या संगी करसिया आमची कश्ट कंत दुख बेजाराय सोम्या समर्पिया. आमच्या काळजा मोतींतले आमच्या जिवितांतले आमच्या कुटुंबांतले सगळे समस्ये सोम्या मुखार आमी सोंगया सांगया आनी सोमी खंडीत आमकां बेसांवांनी भरता. आज सोम्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दबाजी परब आमी आचरण करता. सोम्याची भोव पवित्र काळजाची दबाजी परब. सोम्याचें काळीज मोगाचें काळीज भोगसण्याचें काळीज कनवळ्याचें काळीज दीनपणाचें काळीज हें आमकां हर एकल्यांकी कृपेन बेसांवांनी बरोवन दी. आमचीं काळजां सोम्याच्या काळजा सारकीं करून दी आनी सोम्याच्या काळजा बरी आमचें जिवीत दादोसकायेचें जावं दी म्हूण मागया. जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या ओसो बळो आनी कलतो जेजू आतां वेदीर सक्रामेता मुखांत्र आमच्या मदें आजार जाता. दिंबेर पडया आराधन करून आमी गावया. आराधन आराधन जेजू सोम्याक स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या म्हणलें गीत गावन सोम्याक आराधन करुया. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सरपदवेदार जेजू देण्याचो दातार जेजू कृपेचो सागोर जेजू संतीचो सागोर जेजू आमच्या मदें आसा. सोम्याक आमी आराधन करुया. ताची पदवी ताची देणी ताचो मोगाचो भांद ताची शांतीची सवस्तकाय आमची करून घेवया. सोम्या सारकें काळीज आमचें जावं दी म्हूण मागया. जेजू बोळो आनी कलतो आमी बळी आनी कलती जावं कृपा मागया. सर पदवेदारा जेजू आराधन तुका तेन्या दातारा जेजू आराधन तुका कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. बरो गवळी जेजू सदां आमकां राखून वर्सो जेजू आमचो मोगाळ इश्ट जेजू स्वादीक बळो आनी गलतो जेजू आमचे मदें आसा. सोम्याक आमी आराधन करुया. आमी सादी बळी जावं आमी सोम्या सारकी जावंक ताची कृपा मागया. सोम्याक आराधन करुया. बोऱ्या गोळ्या जेजू आराधन तुका सदां राखच्या जेजू आराधन तुका मोगाळ इश्टा जेजू आराधन तुका स्वादी भोळ्या जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. सोडवंदार जेजू सरपिडेंतलें आमकां राखचो आमचो वैज जेजू दुबळ्यांक कलत्यांक आदार जावचो जेजू सुकून पडलेल्या वेळा दयाळपणी बुकसो जेजू आमचे मदें आसा. तशें आमी कमी आराधना करया, ताची स्तुती करया. आमी दयाळी बक्षूंचे आमी मोगाचे सद्या बळे जावंक कृपा मागया. सडवंदरा जेजू आराधन तुका सर पिळे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आधार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या तृणम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. Hallelujah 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 हल्ले. हातोबारया सगळे खालसां सगळे मनात सगळे मनात सगळे खालसां. Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा सगळं खालसां सगळं खालसां उलो मारा उलो मारा. आमच्या सोम्याच्या नावाची स्तुती करा. आमचो स्वामी सदो बळो जेजू क्रिस्त कलत्या काळजाचो बळ्या मनाचो आमचो जेजू आमच्या मदें आसा. आमच्या सोम्याक आराधन करुया. हरा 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 hallelujah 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 hallelujah. हरगान जेजू अगळाप जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळजा वंदिता सोम्या तुका उरतो दे तुका साव महिमा तुका जाव आराधन उगलाप. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू उगळाप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू. Hallelujah hallelujah hallelujah. खुशी आमचो सोमी आमच्या मदें आसा. आज सोमयेच्या बहुत पवित्र काळजाची दबाची परब. जेजूचें काळीज पळयलां गी पळयलां आसा गी पिक्चर. आं जेजूचें काळीज काळीज आसा गी अडीच आमचे ती म्हजे थंय आसा हांगा बुडबुड जाता. तुमचे थंय आसा गी? आसा. बरें आसा मू? काम करता गी? उडता गी? आयकता गी आवाज? काय जाणा आतां आयकता. आमी अशें हात दोन न्हिदल्या वेळार आयकता, आमच्या कानाक पडटा गुडू गुडू हुशार न्ही न्ही गी? आवाज आयकना जाल्यार इल्लें डावट आसा. ओके, काळीज आसल्यार जीव आसा न्ही. हाळे पळय हांगा आसा हाळे हें बिचर जेजूचें पळय काळजाचें भितूर अपुरबायाचें भितूर न्ही गी? कितलो सुबीत आसा काळीज, कांटे आसा, उजो आसा, किरणां आसा. हर एक काळीज सगळ्यांत तें आसा न्ही गी? पूण काळजाचो संकेत कितें? हा, मोग न्ही गी? देखून मोग करतली पुरा काळजाची भितूरान धाडटात न्ही गी? वय गी? ताजे भितर एक बाणां सोडटात न्ही, हेणें सोडिल्लो बाणां तेणें भायर येता. तेन्ना काळीज कितें जाता? त्या काळजा भितरल्यान बाण वयतना कालना जाता, ब्रेक जाता न्ही. देखून न्हू पळय तुमी पळयलें की चेडो म्हणटा हांव तुजो मोग करता म्हणून बाणां सोडटा आनी ताचें बरें सगळें काळीज जालें दोन गुडगे करता. मागीर अर्दें काळीज ताचें, अर्दें काळीज कोणाचें? न्हवऱ्याचें जाता. पळया काळीज जावन आसा मोग, मोगाक काळीज आमी तुलन करता. आज जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आमी आचरण करता शुक्रार. पवित्र सभेन दोन काळजां आसा, दोन काळजां खंयची ती? हा, पयलें काळीज खंयचें? जेजूचें भोव पवित्र काळीज. दुसरें मोरयेचें कथाविनी काळीज. आज सोमयाच्या भोव पवित्र काळजाची परब. पल्या मोरयेच्या कथावीन काळजाची. दोन काळजां, दोन काळजां, एक भोव पवित्र काळी, एक कथावीन निष्कळंक काळी. देखून कथावीन निष्कळंक म्हळ्यार कितें? तातूंत राग ना, तातूंत मोसोर ना, तातूंत वायट ना, तातूंत कांय ना. तातूंत कितें आसा? मोग, मोग, मोग. आनी मोगांत पळया तें काळीज बरोवन उमता. पळया मोरयेचें काळीज तशेंच आसा न्ही गी? चडावत तशेंच आसा. पळया मोरयेच्या काळजांत मस्त मोग आसा. पळया जेजूच्या काळजांत ही मोग आसा, बोगसाणें आसा, अपुरबायचीं काळजां ही आमच्या थंय दवरल्यान पवित्र सभेन आमी कितें जावच्याक? हा, कित्याक ही दोन काळजां आज आनी फाल्यां आमच्या मुखार दवरल्यान पवित्र सभेन कित्याक? आमी आमचें काळीज दुकराच्या, आमचें काळीज दुकराच्या काळजावरी जावन गी, आमचें काळीज पाड्याच्या काळजावरी जावन गी, सरबेन भरलेली काळजां न्ही, सरबेन भरलेली काळजां न्ही, बघार जेजूच्या मोगान भरलेली काळजां आमची जावंक जाय. देखून देखून पळया जेजू म्हणटा आयच्या दिसा येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो. कितें? येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो. येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया. आनी म्हजें लागचें शिका. आनी म्हजें लागचें शिका. कित्याक? कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो. हांव भोळ्या आनी कलत्या काळजाचो. कित्याक? कित्याक हांव भोळ्या आनी कलत्या काळजाचो. हांव भोळ्या आनी कलत्या काळजाचो. आनी तुमकां, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. समाधान मेळटलें. आनी तुमकां, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. समाधान मेळटलें. कित्याक? कित्याक म्हजें ओजें, म्हजें ओजें ओंक सुलभ. ओंक सुलभ. म्हजें म्हजें जूं, म्हजें जूं ओंक सुलभ. ओंक सुलभ. म्हजें जूं, म्हजें जूं ओंक सुलभ. ओंक सुलभ. आनी म्हजें ओजें, आनी म्हजें ओजें हळू. हळू. आनी म्हजें ओजें, आनी म्हजें ओजें ओंक ओंक हळू. हळू. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळय जेजू अपुरबाय सो आमकां बोळयांनी कलती जावंक आपयता. बोळयांनी कलती जावंक. आं, बोळयांनी कलत्या काळजाची जावन आयल्यार मात्र आमकां कितें मेळटा? अब्बा देवा. देवाचे आशीर्वाद. कितें मेळटा? देवाचे आशीर्वाद. जेजूचो मोग. आत्तां तुमी 4 पटी रिपीट केलें सोडून सोडलें. हां 4 पटी रिपीट केलें सोडून सोडलें. येया तुमी कश्ट येतले आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशेव दितलो. कितें दितलो? खलत्या काळजान बळ्या मनान येता कितें मेळटा? समाधान मेळटा. आं, विशेव म्हळ्यार समाधान मेळटा, विशेव मेळटा, सुशेग मेळटा, सुशेग न्ही. आं, तुमी बरो कोणी आयकतलो आसा जाल्यार ताच्या लागीं येतात आनी बसतून उलयतात, कितें मेळटा तुमकां? समाधान मेळटा. आं, तुमची इश्टीन वा इश्ट कितें आसा येतात बसून उलयतात, तुमकां कितें मेळटा? समाधान मेळटा. थोड्यांक आराधनाच्या चापला भितर वचून सक्रामेंता मुखार थोडो वेळ बसले कुडले तांकां कितें मेळटा? समाधान मेळटा. थोड्यांक इगर्जी येवन मिसाचें बलिदान वांटेली जावन देवाचें उतर आयकूंक मेळटा जाल्यार कितें मेळटा तांकां? समाधान मेळटा. थोडीं नोवेनाक येता, आराधनाक येता, उगोत हांगासर बसतात, आराधना करतात, तांकां फाटी येता कितें मेळटा? समाधान मेळटा. समाधान मेळटा. तुमकां मेळटा की ना? मेळटा. देखून येतात की ना तुमी? आं, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. थोड्यांक दर्या देगेर येता, दर्या देगेर बसतात, दर्याची ल्हारां पळयता, बरें वारें घेतात, कितें मेळटा? आं, समाधान मेळटा. कितें मेळटा? समाधान मेळटा. पूण न्ही म्हणना तुमकां बरें लागना की समाधान मेळटा. समाधान मेळटा थोड्यांक. आं, समाधान मेळटा. थोडीं न्हंयचे देगेर वचून बसता, थोडीं इतल्यान वचून बसता, थोडीं रुखाक पळयतात, माडये पळयतात, उलयतात, तांकां कितें मेळटा? कोण ना की मेळना म्हळ्यार थोड्यांक समाधान मेळटा न्ही. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणाक मेळटा तें समाधान? कोणाक मेळटा? कलत्या आनी भोळ्यांक मेळटा, अहंकारांक गर्व्यांक मेळना. कलत्यांक आनी भोळ्यांक मेळटा, अहंकारांक गर्व्यांक मेळना. तें मेळना. अहंकारी गर्वी म्हळ्यार कोण? सूख करतात, सूख करतात भक्षण्या मागानान हांवें केल्लेंत सारकें तूं करतना पळयता, तुमची म्हाका गरज ना, कळ्ळें? अशें चिंतपाचें आसा. ते बोळे आनी कलते न्ही, समजलें गी? देखून पळया कोणाक तें मेळटा. जेजू लागीं कितले पुरा जाण आयले की ना? आयले की? आयले, सगळे आयले. विधव स्त्री आयली न्ही, तिका जेजून म्हळें सुण्यांक उंडो कुडको घालसो सामानी सुण्यांक सरी गेले पळय की ती दिंबेर पडली, म्हजी काकूळत कर म्हणाले. मागीर कुडो बारती वयलो, मागीर हरिघराक आपोवन हाडले, कोडकार आयले, कितले जण आयले जेजू लागीं. समाधानान गेले की फाटी ना? गेले. समाधानान गेले की ना? समाधानान गेले. गेले समाधानान. मागीर एकलो मनीस आयलो जेजू लागीं, व्हडलें सवाल करून आयलो तो. व्हडलो मनीस, जिन्स पॅन्ट घालून, कळ्ळें गी, येद्दी मोठी सरपळी घालून गळ्यांत, कळ्ळें, हांगाचे 4 बटन उक्ते दवरून, कळ्ळें, येद्दी मोठी चेन, ताका वागाचे दाडे, कळ्ळें गी, आं समजलें. आतां आतां व्हडलें ब्रासलेट घालून, 10 बोटांक 10 मुठयो घालून, कळ्ळें, समजलें, 10 बोटांक 10 मुठयो घालून, समजलें, जिन्स पॅन्ट घालून, शूज घालून, बरो व्हडल्या व्हडल्या गाडयेर आयलो. खंयच्या गाडयेर गोत्ता? खंयची गाडी? Rolls Royce. हां, रोल्स रॉयस. आं, रोल्स रॉय की म्हाका नांवां गोत्त ना. रोल्स रॉय आमचे जे सी बीचे रोल्स रॉय. तुजें केलें ऑडी, ताची ऑडी. तुजी पाडी की? ताची ऑडी, हाची पाडी. हां, BMW. हां, एकल्याची BMW, मागीर PW, कितें दोनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडी, व्हडल्या गाडयेर आयलो, एकाच गाडयेर आयलो मात, कळ्ळें गी. आनी देंवन सीधा जेजू लागीं आयलो आनी एक सवाल करी लागलो जेजू, बऱ्या मेस्त्री तुका बरो म्हणटा सक्कडी देखून हांव आयलां, बऱ्या मेस्त्री तुका बरो म्हणटा देखून हांव आयलां, सासणाचें जिवीत जोडीचें जाल्यार कितें करीसे, हें पुरा घेवन हांव आयलां, सासणाचें जिवीत जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय. कोण तो आयिल्लो? ग्रेस्त मनीस. ग्रेस्त मनीस. मनीस. ग्रेस्त एक सुवार्ता म्हणटा ग्रेस्त तरणाटो म्हणून. ग्रेस्त तरणाटो म्हळ्यार भुरगो न्ही, आं, तरणाटो दादलो, ग्रेस्त मनीस. ग्रेस्त मनीस आयलो, कळ्ळें? ग्रेस्त मनीस आयलो. खंय आयलो? जेजू सरशी. आनी सवाल करी लागलो. कितें सवाल? सर्गीचें राज जोडीचें जाल्यार हांवें कितें करी? कळ्ळें गी BMW Audi गाडी आसा, रॉल्स रॉय गाडी आसा, कळ्ळें गी व्हडलें भांगर पूर आसा, हक्कडी आसा, कितें करीस? जेजू म्हणालो उपादेश पाळ. खंयचे ते उपादेश? खंयचे ते उपादेश म्हणून ताणें म्हळें जेजूक. जेजू म्हळें धा उपादेश, कळ्ळें गी एकानी जा देवा मान दी, देवाचें नांव व्यक्त कडेन गावयो, आयतारसून बगीन पुणी सांबाळावयो, मान दी जिवीश मरगा गी प्रद्वार करी नाका, पोटसाक सांगी नाका, वेल्यांचे वस्तूची वेल्यांच्या स्त्रियांची, अशें अशा पूर धा उपादेश सांगले. ते गी ते हांव ल्हानतान पाळण आयलां. म्हज्या आबान म्हाका शिकयल्यात, म्हज्या व्हडली मायन म्हाका शिकयल्यात, म्हज्या बाबान म्हाका शिकयल्यात, मायन म्हाका शिकयलां, पाद्र्याबान शिकयलां, टिचरीन शिकयलां, सिस्टरांनी शिकयलां. बायपाट येतात, बायपाट तेत गी आनी कितें करी जें सांग, आनी कितें करी जें सांग, म्हाका पळय कितें करी जें सांग. जेजू कितें म्हणालो? एक काम मात्र बाकी आसा तुजें. हां, तुज्या आंगार आसा पळय, तुज्या खांदार आसा, तुज्या आतां पूर आसा पळय, तें तुजी गॉडी, तुजी बॉडी, तुजी गाडी घाल पूर सगळी एक आनी येवन म्हजो पाटलाव कर. हितून जाय म्हूण म्हळें ताका, कळ्ळें? आपल्या ग्रेस्तकायेचेर, आपल्या व्हडपणाचेर, आपल्या भांगराचेर, आपल्या आस्तीचेर सगळे अधिकार दवरतात पळय. तशें जाल्यार जेजून सोडचो बाणां डिम्म करून, आं सुय बाणां, आनी ह्या मनशाक ठकक्क लागलो की अर्द्याक लागलो. ताणें सकयल पडली, तकली घाल्ली वयर पळोवंक वतना सीधा उठून गेलो. संतोशान गेलो की बेजारान गेलो? आं पळय, बेजारान गेलो. जेजू लागीं आयिल्ले कोण न्ही, बेजारान गेल्लेच ना. हो एक मनीस मात्र, हो एक मनीस मात्र. कित्याक खलतेपणान तकली उखलून जेजूचे दोळे पळोवंक समयात ताका जावना. ताचे सगळे दोळे, ताची सगळी दिश्ट खंय आसली? ताच्या धा बोटांच्या मुदयांचेर, ताच्या व्हडलो राजू चेनीचेर, कळ्ळें गी, ताच्या ऑडी BMW गाडयेचेर, ताच्या आस्ती बदकाचेर आसली. तातूंत ताणें सर्गीचें राज ओडटा म्हूण चिंतलें. जावना तुजें तें केदाळा बळेपण ना, केदाळा खलतेपण ना, केदाळा सादेपण ना. You will not gain anything. कांय तुका सर्गीचें राज आपणावंक साध्य ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें किर्तन आसा पळय, आयचें किर्तन आपली भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. आपली भक्ती भक्ती करतल्यांचे करतल्यान थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा वंदी, ताचे सर्व उपकार केदिंकच विसर नाका. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी, आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरूं नाका. आपली भक्ती करतल्यान थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. तोच तुजें अपराध बोगसिता, सक्कड पिडांक वोकोत दिता. पणांतलो जी तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटांक तुका नेटयता. पळया, आपली भक्ती करतल्यान थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक बाळता. पळया, तो म्हणटा सर्वेस्पर दयाळ आनी मोगाळ, ताची काकूळ अपरिमीत आनी तो रागार जावं सवकास. प्रितुमे प्रास मळप जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा. तुजी भक्ती करतल्यान थंय तुजी दया. पळया, अपुरबायन म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यान थंय, सर्वेस्पराचो मोग करतल्यान थंय, आपलें काळीज बोळ्यांनी सादें करून घेतल्यान थंय देवाची दया कशी देंवता. पळया, देखून म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो उबी रावया, ताच्या मनाक बळेपणान कलतेपणान सोम्याची स्तुती आमी गावया. पावसिल्या दिसांनी आमी आसा, व्हडलो पावस आमकां येवना, थोडे थोडे पावस आमकां आयल्यात. पृथ्वेक कांय इल्लें सुशेग लाभला, पृथ्वी कांय इल्ली थंड जाल्ली आनी इल्लीशी उदकान भरलेली आमकां दिसून येता. ह्या संदर्भार सगळीं रूख झाडां म्हळ्यार पाचवीं पाचवीं आसलेलीं आसात, फुलां सोडलेलीं आसात आनी धनया देवा अर्गां दितात न्ही. आं, न्हंयो बांयो कांय इल्लेशें उदक पळोवन व्हडलें वळना जाल्यार इल्लेशें वळोवन आसात आनी कोणाक अर्गां दिवन आसात, देवाक उर्गां दिवन आसा. सुकून गेल्ले सुकण्यांचे ताळे, सुकून गेल्ले मोनजातीचे ताळे कांय इल्ले उदकान भिजल्यात, देखून तीं सुकणीं संवजां सुरेस्पराक अर्गां दिता. दगीन वळवळटल्या आमकां कांय इल्लेशे थंडाय सुशेग लाभला, देखून आमी संतोष बरी जाल्या न्ही. देखून सगळ्या सृश्टे सांगाता, सगळ्या पृथ्वे सांगाता ताळयो पेटोवन सर्वेस्पराची गीत गीत गावन ताका आमी अर्शया. सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता. सुखणी संजा सोम्याची स्तुती गायता, सुखणी संजा सोम्याची स्तुती गायता, सुखणी संजा सोम्याची स्तुती गायता, सुखणी संजा सोम्याची स्तुती गायता. तळयो पेटोवन सर्व जिव्या संगाता प्राणी संगाता समेची स्तुती करूया. घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता, घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता, घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता, घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता. रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता, रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता. हळयो पेटून एकठांय जावन हळयो पेटून आमच्या सोम्याची स्तुती करया. सोम्याक अर्गां दिवया. ताणें केल्ल्या बरेपणाक, ताणें केल्ल्या सर्व बरेपणाक, ताणें केल्ल्या महात कार्यांक, ताणें आमकां दिल्ल्या पावसा खातीर, आमच्या सगळ्या पृथ्वे खातीर, सुकण्या संवसां खातीर, रुखा झाडां खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या जिविता खातीर ताणें केल्ल्या, ताणें वतल्या सर आशिर्वादा खातीर सोम्याची स्तुती करया. सोम्याक अर्गां दिवया. एकठांय जावन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जावन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जावन सोम्याची स्तुती करया, एकठांय जावन सोम्याची स्तुती करया. ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया, तळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया. नासून गावून सोम्याची स्तुती करया. हालेलुया म्हणून सोम्याची स्तुती करया. ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताच्या पदवेची स्तुती करया. कित्याक तो बवर्थो देव, तो देव अब्राम असो देव, इजाक असो देव, जाकोब असो देव, आमा हर एकल्या असो देव, आमकां राखचो, आमचो कसो आमकां सांबाळचो, दिसपट तो ग्रास दिवन आमकां बेसवानी बरसो आमचो सोमी, आमचो देव आमचे मदें आसा. तळयो पेटून ताची स्तुती करया. नासून गावन सोम्याची स्तुती करया, नासून गावन सोम्याची स्तुती करया, नासून गावन सोम्याची स्तुती करया, नासून गावन सोम्याची स्तुती करया. स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करया सोम्याची hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. सगळे hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. उलो बरा, उलो बरा. वडल्या ताळ्यात, वडल्या थाळ्यात, वडल्या थाळ्यात सगळ्या काळसान, कलत्या मनान, बळ्या काळसान, बळ्या काळसान, बळ्या काळसान, कलत्या मनान, कलत्या मनान सम्याची, सम्याची आमच्या सोडवंदरा जेजूची स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गा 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 जेजू गळप जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळजामध्ये तो सम्या तू बरतो देव तुका सा महिमा तुका जवळ उगळप. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. येसुवे, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे, येसुवे वंदने, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, आराधने येसुवे. Praise you Jesus, praise you Jesus, adore you, adore you Jesus, worship you Jesus, I love you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गा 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 उगळप. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गा तुका सुमिया जेजू, उगळप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. खुशिया, खुशिया. मंगळ भाव भयणीनो, आमकां हर एक थंय काळीज आसा न्ही गे? काळीज आसा वय मो आसूंक जाय न्ही गे? आं, काळजाचे काही समस्या आसल्यार आमकां टेंशन जाता न्ही गे? केदळा काळीज रावत कोण ना, पुक्क जावंक कोण ना न्ही गे? आमकां सांगूंक जायना न्ही गे? हें काम केल्यार मात्र काम जाता न्ही गे? पूण काळीज हें सगळें सगळें काळीज आहा पळय, हें सगळें काळीज आमच्या जिविताचो प्रमुख वांटो. हें काळीज काम करना जाल्यार कांय ना. देखून हें काळीज कितें करता सगळ्या आमच्या कुडीक रगत वाडयता न्ही गे? देखून हें काळीज खंय आसा? आमच्या अर्द्या भितर आसा न्ही गे? बोरयां भितर आसा, बोरयां भितर आसा. आनी काळीज सगळ्यांकी भोव. देखून आमचो मोग आसा पळय, मोगी जिवितांत प्रमुख. मनशा जिवितांत मोग आसा पळय तो प्रमुख. कशें कुडींत काळीज न्ही गे? हां, एका इंजिनान कितें मेन मेन कितें इंजिन एका इंजिनान इंजीन इंजीन म्हणजे करंटाचें न्ही, पेट्रोल डिझल इंजिनांत मेन पिस्टन कळ्ळें न्ही? पिस्टन, पिस्टनाक एक क्रँक आसा, क्रँकांत सिलिंडर आसा, सिलिंडर भितर पिस्टन आसा, पिस्टन पिस्टन आसा, ताका एक शाफ्ट आसा, शाफ्ट त्या शाफ्टाक कितें पिस्टनां फिक्स आसतात, फिक्स आसतात कळ्ळें न्ही? पिस्टन सिलिंडरा भितर त्या पिस्टन रिंग्स पुरो आसात, त्या पिस्टन तें क्रँका भितर ऑयल आसा, ऑयल ऑयल रगत कळ्ळें न्ही? रगत ही पिस्टन आसात पळय तें काळजा बरें कळ्ळें न्ही? हेड्डाक थंयसर डिझल वा पेट्रोल पेटोवन प्रेशर उब जाताना पिस्टन पुश जाता, पुश जाताना शाफ्ट गुंता, शाफ्ट गुंता आनी अशें इंजीन मोटर गुंता. आनी तें ना जाल्यार इंजिनाक दंब ना, इंजीन काम करना कळ्ळें न्ही? आं, इंजीन सीज जालें म्हणटात, पिस्टनां फुटलीं जाल्यार पिस्टनां गेलीं जाल्यार इंजीन सीज जालें, सीज जालें मागीर इंजीन काम करना, काम करना. तशेंच काळजां मनशा जिवितांत काळीज, काळीज इम्पॉर्टंट. तशेंच मनशाच्या कुडींत काळीज, इंजिनांत पिस्टन काळीज. आनी मनशा जिवितांत मोग, मनशा जिवितांत मोग. मोग ना जाल्यार जिवीत ना, मोग ना जाल्यार हा जिवीत ना, जिवीत ना. देखून पळया हो मोग काळजाक समर्पिला न्ही गे? आं, काळजाक कित्याक काळजाचो संकेत दिला. जर तर मोग जिवितान ना जाल्यार काळीज नातलेल्या कुडी बरी, मोग जिवितान ना जाल्यार काळीज नातलेल्या कुडी बरी, काळीज नातलेल्या काळीज नातलेल्या कुडी बरी. पळया खंय जावन ती. आनी मोग आसाचें जाल्यार दोन संगती जायचे मोगाक, कितें एक कलतेपण आनी एक बळेपण, दोन संगती. हे दोन संगती ना जाल्यार मोगाक दंब ना, तो मोग फडकिरो कळ्ळें गी? देखून देखून पळया, देखून पळया, देखून कलतेपणान तूं जियेताय, बळेपणान तूं आसताय, तूं केदाळय सूख करता ना, कितें करताय? हां, सूख करतना बक्षीचें न्ही, सूख करतना तूं सूख करतना कितें बक्षणें मागताय तूं, बक्षणें. जर तर तुका थंय खालतेपण ना, बळेपण ना, तूं बक्षणें मागूंक रेडी. हांवें कितें बक्षणें मागचें? हांवें काल हांवें सूख केल्या म्हूण आनी ताचे कडेन बक्षणें मागून तूं कोण? कळ्ळें? कित्याक मोग ना जाल्यार मात्र हें चिंताप येता. सूख कोणातून घडना, कोणातून घडना? देवातून मात्र घडना. कितें म्हळ्यार ताचें ती सुखूत म्हणना, ताचें ती पातगत म्हणना, देवा थंय सूख घडना. घडूंक जायना, साथ दितना. पूण मनशां थंय सूख घडटा घडता सगळ्यां थंय, आवय बापाय थंय, भुरग्यां बाळां थंय, पाद्र्यापान थंय, सिस्टान थंय, कोणा थंय सूख घडतात. सूख घडना म्हूण कांय ना. वय गे, सूख घडली जाल्यार परमोशीन घडटा, कडीत नासतना घडटा. आनी ती सूख ओपून बोगसाणें मागलें जाल्यार तें कलतेपण, तें पलतेपण, तें बळेपण, बळेपण. आनी त्या मनशाक तांचेर मोग आसा म्हूण जालें. मोग नासल्यार चूक मागताय, बोगसाणें मागताय, सांगा ना, तें गरजेचें. देखून एका मनशा थंय मोग आसल्यार पावना. मोग आसल्यार पावना. मोग जानवर थंय न्हय, जानवर थंय न्हय, आसा की ना? मोग दाखयतात. मागीर राग येयल्यार ती हांडूंक हाणटात न्ही गे, सूख मागता ते, सूख मागना. परतून आयल्यार परतून हाणटात, सूख मागना. आमी तांचे वरी जावंक जायना न्ही. थोडे पळय कितें जाता, आमी सूख जाल्यारय सूख मागना, हंकारान रावता, गोरवान रावता. ते जाल्यार आमकां कितें जाता, त्या मनशाचो मोग ना म्हूण दाखोवन दिता. तूं आसल्यारच नासल्यारय चलता. समजलें? देखून उगडास दवरा, सुखी सकडान घडतात, सडवणें सकडानय जाता. मनीस मासा रगतासो वय गे, आं सूख जाता. पूण खलतेपणान बळेपणान ती सूख आमी मागत जाय, ओप्प जाय. तवळ आमकां कितें मेळटा? हां, बोगसाणें मेळटा. हां, कोणाचें बोगसाणें मेळटा? देवातावन. हां, कोणातावन बोगसाणें मेळटा? देवातावन. थोडे फावटी मुकलो मनीस तुका बोगसिना जावंक बरो, कळ्ळें? मुकलो मनीस, हां तुवें म्हाका मारली, तुवें म्हाका गाळी दिलोय, नाका जाल्यार उलयलोय, देखून हांव तुका बोगसूंक तयार ना, बोगसिना. तुवें पांय धरल्यार न्ही, खालें केल्यार हांव तुका बोगसिना म्हणून तो मनीस म्हणत जाल्यार कोण बोगसिता? देव बोगसिता. देव बोगसी. कित्याक पश्चाताप पावला, बोगसणें मागलां आनी ताणें निश्चयूय केला आनी मुखार हांव तशें करिना. थोडे फावटी अशें घडता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण बोगसूंक या बोगसाणें मागूंक दोन ना की कितें जायचें? कलतें काळीज, कलतें काळीज आनी बळेपण. बळेपण, बळ्या बळें काळीज, कलतें मन, दोनूय जायचे. मन आनी काळीज, मन आनी बळें काळीज, कलतें मन, दोनूय जायचे. आनी तवळ आमकां तें साध्य जाता. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तें करूंक चुकल्या आमी, चुकल्या. थोडे फावटी गोवान एक सूख केली जाल्यार ती सूख परमनंट, बोगसाण्यांत ना. हे बायलेन कांय सूख केली जाल्यार कळ्ळें, मरता मसो तितू सूख दाखोवन दिवची दिवचें, तेंकां सांगचें, आं उस्तुचें उस्तुचें, बोगसाण्यांत ना. तर तो मनीस, ती मनीस कलती बडी जायना. उडास दवरा, सुमयेच्या मोगाक साक्ष दिवंक साथ दिना. तशेंच एकलो मनीस सूख करता आनी सूख ओपन घेवंक तयारच ना, तो मनीस बळो आनी कलतो जावंक साथ दिना आनी सुमयेच्या मोगाक साक्ष दिवंकय साथ दिना. देखून आमी समया सारकी जाय. देखून कितें म्हणटा आमी, जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या वय की न्ही? कितें म्हणटा जेजू? म्हणटा जेजूच म्हणटा, हांव बळ्यांनी कलत्या काळजा असो, तुमी बळयांनी कलत्या काळजाची. म्हज्या लागचें शिका म्हळ्यार, म्हज्या लागचें शिका, हांव बळ्यांनी कलत्या काळजा असो म्हळ्यार तुमी बळी आनी कलत्या काळजाची जायचे. न्ही हें मागणें म्हणटात गे तुमी? केदाळ म्हणटात? हां, केदाळ म्हणटात? संजेच्या, संजेच्या आमोरी, सांजेच्या आमोरी वेळार. हां, बरो वेळ हें मागणें म्हणचें सकाळीं बेड्डातावन उठ्ठाना 10 पटी आनी राती न्हिदोंक येताना 10 पटी आमी म्हणोंक जाय. कळ्ळें गी? हें सुकोन आसतना म्हणेन जाल्यार आमचो मस्तू राग, आमचो मस्त फारीकपण, आमचो मस्त कितें इरिटेटेड मायंड आसा पळय, मस्त कूल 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 जाता. कळ्ळें गी? जेजू बळयांनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या जेजू बळ्यांनी घालत्या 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 काळजाच्या कर काळीज म्हजें जेजू बळ्यांनी घालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें जेजू बळ्यांनी घालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजासारकें. एकडे बोरदोळे तांपी आमी केल्ल्या पातकाची उडास करया दूख धरया. येस आमच्या काळजान तावन आमी राग केल्लो आसा, मोसोर केल्लो आसा, आमी गाळी दिल्ल्यो आसा, सिराप दिल्लो आसा, आमी पेल्याची निंदा कुडी केल्ल्यो आसात. सुमी लागचें बक्षाणे मागया मागया बक्षाणे मागया काकुळतीन बक्षाणे मागया. जर तर ती मनशां आसा जाल्यार तांच्या लागीं वशया, तांचे लागीं बक्षाणे मागया, तांचे तांची सूख ओळखून घे, आमची सूख ओळखून घेवया. बक्षाणे मागया, राग द्वेश नाका. सूख चड उणें जाता, सगळें जाता, पूण सगळें मतीन दवरना आमी रावचें न्ही. बक्षूं एक नवें जिवीत जिवनचे प्रयत्न करया. देवा तो हांव पयस गेल्लो, देवा थंय फाटीं आयला. सोम्याची कृपा मागया, सोम्याची सांगात मागया, सोम्याचो आशिर्वाद मागया. थोडे दापा हें गीत तुमी गावचें नाका, आमचो भाव गायता. ह्या संदर्भार आमी केल्ल्या पदकाची दूख धरया, बक्षाणे मागया. ह्या काळजान तो कोणा दुखयला तांचो उगडास काडया, तांचे लागीं बक्षाणे मागया, तांच्या बसोती मागया. देवा तावन हांव सड पयसरलो, आतां हांव फाटीं येता. पातकाच्या वाटांनी सडगुलो, सोम्या हांव फाटीं येता. देवा तावन हांव चड पयसरलो, आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता. पातकाच्या वाटांनी सडगुलो, पातकाच्या वाटांनी सडगुलो, सोमी हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. घरा येता, घरा येता सोम्या, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना सोम्या, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोमी हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. घरा येता सोम्या, घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. पातक पेल्याक दुखयलें, पातकारान पेल्याक दुखयलें. आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता. ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें. सोम्या हांव घरा फाटीं येता, सोम्या घरा फाटीं येता. पातकारान पेल्याक दुखयलें सोम्या, पातकारान पेल्याक दुखयलें. आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता. ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें. सोम्या घरा फाटीं येता, सोम्या घरा फाटीं घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, पळयात तो एक ग्रेस्त मनीस आयलो जेजू लागीं न्ही गे, जेजूक पळोवंक शकलो ना. जेजून ताचेर बिरमोतीची दिश्ट घाली. घाली न्हय? घाली ना. आतां हांगा सुमार जाणां तुमी आयल्यान न्ही गे, बसून आसात. तुमची दिश्ट खंय आसा? मस्त जाणां जेजूचे दिश्ट घालतात पळोवन आसात, थोडीं म्हजेर दिश्ट घालतात पळोवन आसात, आनी थोडीं फॅनां पळयतात गुंतात गी ना गी म्हूण, थोडीं लायट्स पळयतात, एक दोन ट्यूबलायट बंद आसात कित्यान तीन, थोड्यांनी ताच्या माथ्यार पळोवचें, आं कसलीं फुलां तीं न्ही, कसलो शेंडो बांदला, थोड्यांनी गळ्या पळोवचें केदी मोठी चेन आसा, कळ्ळें? थोड्यांनी पळोवचें कितलें बरें शर्ट घालां, कितलें बरें कापड. कोणाची दिश्ट आसूंक जाय आमची? जेजूची. तेवळो जेजूची दिश्ट आमचे, आमचे दोळे जेजूचे, दोळचे दोळे आमचेर पडपाचे. त्या दाळाक एक स्पर्श, दैवीक स्पर्श येता. जेजू आमकां पळयता आनी तूं वण्टी पळयशी जाल्यार, लायटां पळयशी जाल्यार तो स्पर्श लाबताय? लाबना. कळ्ळें गी? देखून सोमयान त्या तरणाट्याची दिश्ट घाली, पूण तरणाट्यान मात जेजूचेर देखून तो ना समाधानी जालो. समाधान नासतना फाटीं गेलो. आयच्या सुवातेन ती जेजू एक म्हणटा, म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया. म्हजें जूं म्हळ्यार कितें? हा, म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया म्हळ्यार कितें? जूं म्हळ्यार घालें गोत्ताय, घालें जूं. हा, जूं म्हळ्यार घालें. कन्नडांत नोगा म्हणटा, नोगा, नोगा जूं. कळ्ळें गे? जूं खंयच्या रुखाचें करचें गोत्ताय? खंयचें? देवा म्हज्या कातऱ्याचें करनात, सागोणीचें करनात, बोवाचें करनात. जूं करचें सुरंगीच्या रुखाचें. कित्याक? तें इल्लें हळू आनी घट्ट, जड आसना. सागोणीचें केल्यार जड आसा, कळ्ळें? बोवाचें केल्यार जड आसा आनी पुट्टा. सुरंगीच्या रुखाचें करचें, कळ्ळें? हळू घट्ट. आं, दोन तरांचीं जुवां आसात, एक नांगराचें जू आनी एक गाडयेचें जू. गाडयेचें, गाडयेचे पाड्यांक गाडी बांदचें जू. कळ्ळें गी? तें रावंड आसून व्हडलें आसता, ताका दोन खिडी आसा. गाडयेर कितलो लोड घाल्यार ती सगळी गाडयेची वजनाची सगळी जडाई पाड्यांच्या खांदार आसा, खांदार. आनी एक जूं रेड्यांक वा पाड्यांक कोसतना बांदचें, तें इल्लेशें चाट्टेशें आसा. आनी त्या जुवाचेर, त्या जुवाचेर नांगोर आसा, आनी तो नांगोर भुमीचेर भितर रिगोवन येता आसतना सगळी माती वयर पडटा, पाडे तक वा रेडे तकली पंदा घालून मुखार वतात आनी माती उस्तितात, उस्तितात. जडाई, जूं म्हळ्यार जडाई, वजन. जूं म्हळ्यार वजन. जेजू म्हणटा म्हजें वजन तुमच्या खांदार घेया, म्हळ्यार म्हजो खुरीस, म्हजें कश्ट तुमच्या खांदार घेया. कळ्ळें गी? तुमच्या खांदार घेया कश्ट, म्हजें कश्ट. जेजू देवाचो पूत, पातक नातलें ताचें, थंय कश्ट नातले, कश्ट नातले आसले. कित्याक? तो मनशा कुडीन आसलो, कश्ट आसले, ते उलवळे, ते मार, ते निंदा, अपमान, तिरस्कार सगळे आसले. जेजू म्हणटा हे तुमच्या जिवितांत ती मोग करतना आसात. मोग करतना तिरस्कार, राग, मसोरो, निंदा सगळें आसा, झगडें सगळें आसा, अपमान सगळें आसा, तिरस्कार सगळें आसा, आसा मोग करतना सगळें आसा. आनी जेजू म्हणटा तें तुमी सगळें घेसय, म्हज्या खातीर घेसय. तूं सर्वस्व दिताय, सर्वस्व दिताय, सगळें तुजो वेळ, धन, दिरवें सगळें दिताय तूं, पूण तुका अपमान सुखाना, निंदा सुखाना. अशें कळ्ळा. जेजू म्हणटा कंगल जावचें न्ही, कंगल जावचें न्ही. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया, खांदार घेया. म्हजें लागचें शिका, म्हजें लागचें शिका. कित्याक? तो म्हणटा हांव बळो आनी कलत्या काळजाचो. देखून तो म्हणटा तुमी बळे जाय. तुमचो कुरीस वयतना तुमकां निंदा मेळोंक पुरो, अकमान बगूं. देखून मातेवाच्या वांजेलांत 8 बागेंत म्हजे बसो तुमकां दगदणी बगूंक, कश्ट सोसूंक, सर उतरांची घडपांकां तुमचेर आड उलयतात ते तुमकां आयकोंक मेळत जाल्यार संतोश पावा, उल्हास पावा, उल्हास पावा. कित्याक सगळींचे राजांत येदेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा, तयार आसा. देखून तुमी कितें जरा सादी जाया, बळी जाया, गलती जाया. सादेपणान तुजो कुरीस उखल, तुजे कश्ट उखल, तुजी पिडा उखल, तुजे समस्या उखल, तुजे सगळी कंत बेजाराय उखल आनी सोम्याचो पटलाव कर. सोमी म्हणटा म्हजें वचें हा हाडू, म्हजें जूं ओवंक सुलभ, म्हजें जूं ओवंक जाल्यार तूं कलतो जाताय, तूं बळो जाताय, तवळ म्हजें जूं ओवंक सुलभ जातलें आनी म्हजें वजें हाडू जातलें. देखून एक गडीभर आमचें समर्पण करया, एक गडीभर दोळे धांपया. आमचे कश्ट कंत बेजाराय आसा सोमया समर्पिया, आमची दूख वळवळे आसा सोमया समर्पिया, आमचें रुदान आसा सोमया समर्पिया, आमची पिडा शिडा आसा दैत्यांनी आसमागो सांगलेलें आसा, कॅन्सर पिडा, किडनीची पिडा, काळजाची पिडा, युटरसाची पिडा, फायब्रॉयड तशेंच सिस्ट आसून कश्ट दिल्लीं आसात, ऑपरेशन जावचीं आसात, सगळें बऱ्यान जावचे खातीर मागया. कामानांत विजानांत असल्या बसोत युकेंत, कॅनडांत, अमेरिकांत, गल्फांत आनी परगांवांत, आमच्या भारतांत कश्ट दिल्लीं सगळीं आसात. तांकां बरीं कामां, बरी विजा फावो जावचे बसोत मागीर. परमनंट रेसिडेंट नासतना कश्ट तरी आसल्या सगळ्यांकी मागतले परमनंट रेसिडेंट्स फावो जावं दी म्हूण मागीर. तशेंच आमी मागया मोतीची पिडा आसूं कश्ट दिल्लीं आसात, कुडीची पिडा, एलर्जी, रक्ताची एलर्जी, खोंकलेची एलर्जी, शेळ, ताप, खोंकली, तकली पडपड, मायग्रेन, स्पोनलायटीस तशेंच आथरायटीस आसून कश्ट दिल्लीं आसात, मायग्रेन आसून कश्ट दिल्लीं आसात, तशें थायरॉयड आसून कश्ट दिल्लीं आसात, बीपी, शुगर आसून कश्ट दिल्लीं आसात. सगळ्यां खातीर मागया. भुरग्याचे देणें नासतना कश्ट दिल्लीं आसात, काजराची सैरीक नासतना कश्ट दिल्ली आसा, काजर जावंक अशें बरी सैरीक फावो जावचे बसोत, बरो चलो बरो चली बरी जावचे बसोत, लग्नाचे जिवीत बऱ्यान जावचे बसोत मागीर. मागीर विशेष करून हे संदर्भार मतीचें समाधान नासलेलें बसोत. मागीर आमी काजराच्या जिवितांत कश्ट दूख भोगतात, बेजारान आसात, समाधान नासतना वळवळटात, सगळ्यां बसोत. मागीर हे संदर्भार तुमी आमकां कृपयान भरता, बेसवानी भरता. मागीर सगळीं उबी रावया, उबी रावया, आमच्या हात अर्द्याचेर दवरया, अर्द्याचेर दवरया, सगळें समर्पण करया, सगळें समर्पण करया. वखता पावसेले दीस आमकां सुरू जाल्ले आसात, बरो पावस येदोळी येवंक ना, कृशीक वेळ्याक आणखी उदक जावंक ना, न्हंयो बांयो वळोवंक सुरू जावना, सगळें सगळें मुखल्या दिसांनी बरो पावस गडगडे सगळें न्हय नासतना, वारें वादळ नासतना, नुकसान नासतना आमकां पावस जावं दी म्हूण मागया, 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 मागया. आमी हांव म्हणटा ताच्या प्रमाणा कलतेपणान पळया आमी सुरेस्पराचे दोळे उबारता तेन्ना सुरेस्पराचो आदार आमच्या तेन्ना देवान येता. हे म्हणटा ताच्या उपरांत म्हणा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवन दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदना, ना इस्रायलाचो राखणो निदना, जेमना सुरेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सुरेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना, सगळ्या वायटांतलो सुरेस्पर तुका राखतलो, तुजो जीव राखतलो, तूं भायर भितर सरतना सुरेस्पर तुका राखतलो, आता आनी सदांकाल, आता आनी सदांकाल, आता आनी सदांकाल, आता आनी सदांकाल, आतो बारी आता आनी सदांकाल, आतो बारी आता आनी सदांकाल. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा, यस विश्वासा उलो मारा. सर्वेस्पर आमचो राखणो, सर्वेस्पर आमचो देव, तो निदाना, तो जेमेना, तो आमकां आशिर्वादांनी भरता, तो आमकां बेसवांनी भरता, आमकां मागलेलें सगळें दिता. विश्वासीपणी, गलतेपणी, बळेपणान, गलतेपणान आमी सुमया उलो मारता. भरता सोम्याचे दीस लायता सोमक्या बेसांवांनी भरता सोम्या जेजू ह्या सगळे भक्तांक जेजू आशिर्वाद घाल ह्या इगर्जेंत आसूं तशेंच ऑनलायनीर माध्यम मुखार आसून आराधन करतात तुज्या लागीं कलतेपणान भोळेपणान मागतात ह्या सगळे भक्तांक तुजो आशिर्वाद घाल तुजी गुण करची दैवी सकत तांच्या शिरा शिरेन वळय तुज्या पवित्र रक्तान तांकां तुजी दळक तुज्या नांवान तांकां बरी कर तुज्या नांवान तांकां आशिर्वादी तुज्या नांवान तांकां बेसांवांनी भर आपण आपण आनी गुण कर touch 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 heal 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 hallelujah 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 hallelujah. सड आनी सड जेजू तुमचो जाय म्हाका सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका सड आनी सड जेजू तुमचो जाय म्हाका सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका अर्गां जेजू अर्गां तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गां जेजू अर्गां तुका महिमा जेजू महिमा तुका सड आनी सड तुजी दया जाय म्हाका सड आनी सड तुजी काकू जाय म्हाका सड आनी सड तुजी दया जाय म्हाका सड आनी सड तुजी काकू जाय म्हाका हालेलुया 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 जेजू जीसस आमचेर आशिर्वाद घाल सोम्या तुजेर विश्वास दवर मागता आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी भोळी आनी खलती खर आशिर्वाद बेसांव लाभय जेजू hallelujah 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 hallelujah. आमच्या आमच्या तकलेचे दोर आमच्या आमच्या तकलेचे दोर आमच्या आमच्या तकलेचे दवरया पवित्र आत्म्याची कृपा मागया ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हजे थंय ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या मनांत ये म्हज्या घरांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये ये पवित्र आत्म्या भलायकी दिवंक संतोष दिवंक समाधान दिवंक धैर्यान भरूंक धैर्यान भरूंक कृपेन भरूंक देण्यांनी नेटोवंक वळांनी भरूंक शांती दिवंक समाधान दिवंक हे पवित्र आत्म्या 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 हे पवित्र मागा पवित्र आत्म्याची कृपा मागा पवित्र आत्म्याची कृपा मागा पवित्र आत्म्याची देणी मागा पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागा हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक घाल तुझ्या कृपेच्या बेसवानी भर पवित्र आत्म्या या सगळ्या भक्तिकाच्या मुकल्यार तुका वाटतं की भक्तिकाच्या पाटल्यार तुझे संरक्षण कर या भक्तिकाच्या बगलेर तुका शांती समाधान होवं कर या भक्तिकाच्या भितरावर थंगा भलायकी संतोष समाधान होवं कर या भक्तिकाच्या वैरावर निरंतर आशीर्वाद लाभय तुझ्या कृपेच्या बेसवानी भर ताजे जीवित नंदन कर सर्व वाईट सत्तेतान गोड्या सत्तेताव देवसराच्या नाण्या ताळण्यातावर मानपत्राताव भीतीस्फोटातान अवघडातान विघ्नातावर तांका निवार तुझ्या बेसवानी भर पवित्र आत्म्या पवित्र भर हालेलुया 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 हर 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 शदल बल बलंदललैया हर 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 touch heal touch heal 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 hallelujah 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 hallelujah. तकलेच्या हातून पवित्र आत्म्याची कृपा मागया मागया कृपा मागया पवित्र आत्म्या देवोनी मुझे थंय तूं रावोंक पवित्र आत्म्या उजवाड तुजो फांकोंक मुझे थंय तूं जियोंक मुझे थंय तूं पवित्र आत्म्या देवोनी ये पवित्र आत्म्या देवोनी मुझे थंय तूं रावोंक ये मुझे थंय तूं रावोंक उजवाड तुजो फांकोंक ये उजवाड तुजो फांकोंक मुझे थंय तूं जियोंक ये मुझे थंय आतां बारया hallelujah hallelujah hallelujah. hala lava lava. Hallelujah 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 hala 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 hallelujah निरंतर hallelujah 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 hallelujah. हर गाजेचं उघडा ओढा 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 तळ्या ओढा तळ्या उलो बरा उलो बरा. Hallelujah hallelujah hallelujah. हर गाजेचो उघडा जेजो आनंदान जेजो म्हटलं एका वरातून आमचे तुझे उतरले सर्व बेसांव बसोत, आमकां उतरले सर्व कृपे देण्या बसोत, आमकां केल्ले सर्व बऱ्यापणा बसोत, बेसांव आशीर्वादा बसोत. हर गा दिता हर गा जेजो उघडा जेजो आनंदान जेजो. Hallelujah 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 hallelujah. हर गा तुका सुमिया जेजो, हर गा तुका सुमिया जेजो. निट्टा तू बरे निट्ट सगळी निट्टा तू बरा निट्टा तू बरा. हर गा तुका सुमिया जेजो, उघडा तुका सुमिया जेजो, हर दान तुका सुमिया जेजो. Hallelujah hallelujah hallelujah. सुमिया सोनभोग आमकां जालो. सुमिया दोन ताळयो जोरान. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. सुमिया सु आशीर्वाद घेऊन गावया गीत येदे व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदरया. सलवून वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासाने स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे देंबोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून आमकां दयेन फावो कर. अशें आमचें जिवीत तुज्या जिविता सारकें जावंक, आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें रुपेत करूंक. जसो तूं कलत्या काळजो आसो, जसो तूं बोळ्या आनी कलत्या काळजो आसो, तमी तशें आमी बळी आनी कलत्या काळजाची जावंक आमकां कुरपा लागे. तुजें जू आमच्या खांदार घेवंक, तुज्या लागचें शिकोवंक आमी बळी आनी कलत्या काळजाची जावन सदांच तुका विश्वासी रावूंक, तुका साक्षी जावंक जायची कृपा आमकां भोव कर म्हूण आमी मागता. जोची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उबी रावया. सदैव जावं सुमयेचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें हातोबान सोम्याक वंदून सांगता म्हणया सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वथा सदैव जावं सोम्याचें आतां आनी सदां सर्वथा सदैव जावं आतां आनी सदां सर्वथा सदैव जावं सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां hallelujah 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 hallelujah. भक्तीन आराधना वांटिली जाल्यार तुमकां अभिनंदन. मिसा कायती सवी. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचे तुवें वतुल्या सदेन्या पासून अर्घां भेटयता निर्वाशी काळजां मेजूंक शकचें नांव तुजें उपकार जालाय सोम्या आमचे थंय उदार काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्या मोगान तुज्या एक आमकां केला. मगळ बाबणीनो तुमकां समेस्तांक बाळू जेजूच्या पुणतळाक मोगोसो स्वागत मागता. एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयतीं जाल्या ऑनलायन रे मिसाचें बलिदान भेटोवंक जायती भक्तिकां तयार जाल्यान तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हणटा. एका मनाची काळजी जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. आज पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आचरण करता. जेजूचें भोव पवित्र काळीज मोगाचें, कनवळ्याचें, दीनपणाचें, बक्षाण्याचें काळीज आमचें जावं दी. जेजूच्या काळजा सारकी आमचीं काळजां जावं दीत. जेजू बळ्यांनी घालता काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणून मागून आमचीं काळजां सोम्याच्या काळजा बरी जावंक जायची कृपा मागता आसतना मिसाचें बलिदान पवित्र काळजाच्या मनाक अर्घां जावन भेटयता. एलियास डिसूज आनी कुटुंब कोसेस वाडो 40 वर्सांचो लग्न जिविताचो उगडास काडून देवाक अर्घां जावन मीस भेटयतात. येवजण आनी डायना रोड्रिगेस वेलंकांनी वाडो देवदेन अल्फोन्स पिंटो जत्म्या मिसिता प्रिसिला पिंटो पलडका अर्घां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. रोविटा डिसोजा कणाचार प्रत्येक सावन बसोज मिस भेटयता. वॉरन रोहन डिमेल्लो अबुधाबी बऱ्या भलायकेच्या बऱ्या बऱ्याकी मेळिल्ल्या बसोत अर्घां जावन मिस भेटयता. ग्रेटा शिला फेर्नांडीस मिलार मायवडो देवदीन डेवीड आनी लुसी डिसोजांच्या आत्म्या मिसिता स्टॅनी डिसोजा बेळवाय अर्घां जावन मिस भेटयता. प्रियंका लोलिशा पिंटो शिरताडी अर्घां जावन मिस भेटयता. रिटा जर्मन डिसोजा शिरताडी प्रत्येक सावन बसोत मिस भेटयता. बाजील गोशी गोवियस ओस्पेट एरिका जामिसाचें बलिदान भेटयता रिटा गोन्साल्वीस आनी कुटाम वेलंकनी वडो. देवादीन फ्रांसीस गोन्साल्वीस आत्म्या मिसता एवलीन गोन्सालीस वेलंकनी वडो. देवादीन जेत्रोस डिकुनाच्या आत्म्या मिसता एवलीन गोन्साल्वीस वेलंकनी वडो. देवादीन बर्नाड आनी मगदेलीन रेगो हांच्या आत्म्या मिसता जोकीम रेगो आनी कुटाम मुंबय. देवादीन फेलिक्स आनी मार्गरेट रेगो हांच्या आत्म्या मिसता जोकीम रेगो आनी कुटाम मुंबय. अर्गासांव मिस भेटयता निशार क्वाड्रस नित्यादर वडो. प्रत्येक साव बसोत मिस भेटयता ज्योती बीदर. अर्गासांव मिस भेटयता डायना सिक्वेरा लोरेटो. अर्गासांव मिस भेटयता स्टेल्ला सिक्वेरा लोरेटो. तशेंच बरी भलायकी मेळच्या ते साव बसोत विशेष करून मिसाचें बलिदान भेटयता डीना सांतमायरू बेळवाई अबुधाबी. तांचो तांचे बसोत आनी समेस्तां बसोत आमा अर एकल्या बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे जिवन जेजू क्रिस्त थंय भोवमोगाच्या भावानो भयणीनो आनी मोगाळ बाळूजीच्या पुनशेच्या भक्तिकानो, आज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र काळजाची परब व्हडा दाबाची रितीन आचरण करता. अशें म्हणटना म्हाका उगडास आयलो एका शिक्षकीचो. मार्केटींत ह्या पेंटेसालांत जेजूची वळख कशी तरी येत म्हणलें एक सवाल भुरग्याक विचारलें आनी नाना तरा भुरग्यांनी जवाब दिल्यो. तिका पसंत जावनात. उपरांत एका भुरग्यान हुशारकायेन जाप दिवन म्हळें, तें सुलाप टिचर, जेजू आपलें काळीज भायर दाखयता, कित्याक म्हळ्यार आमचें सगळ्यांचें काळीज भितर आसा म्हूण. पापा बेनेदिक्त सोळावो आयच्या फेस्ता विशीं अशें सांगता, पवित्र पुस्तकान काळीज मनशांची आंतरीक भोगणां आनी चिंतनां सुजयता. जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण भोवमगाळ बाबा भयणीनो आदर्श म्हळ्यार ताका आराधन करचें जावन आसा. आनी खंयचोय मनीस जर त्या काळजा तावन पयस वता तर तो काळीज नातलो जाता. बल्या आनी खालत्या काळजाच्याक मात्र तेज्या काळजा मुखार रावोवंक साथ जाता. तर आज ताजी मोगाळ भुरगीं ह्या पुनशेता हांगासर ह्या मिसाचें बलिदान पेटोवंक येता आसतना एवक्रिस्तांतल्या जेजू कडेन मागचें हें भक्तीपण दिवचो वरतो मान आमी हांगा करता आसतना, देखून तुमच्या कश्ट जाल्यांक वजन वयतल्यांक ताजेशें तो आपयता आसतना थंयसर आमकां विशीव सुसेग सवस्काय तो आमकां लाभयता. तर मोगाळ भावा भयणीनो हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना जेजूच्या काळजाक मान करतना ताजे काळजा सारकें जावंक, ते ऋतू जावंक, ताजी दया ताजी मोवाळाय पेल्या ती दाखोवंक ताजी मजत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदान आमी मागया. आमचें काळीज जेजू काळजा सारकें जावच्याक हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. तर आमी मावन रोवया, आमच्या अंतस्करण जर्ची करया, नितळ काळसान हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. सांगात आमी म्हणया, सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरू सांगता, मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट आदरून आनी बरें सोडून पटना केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच अंधकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस प्रादवा लागीं विनंतीकन प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची कागूल करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. सुम्या काकूत कर, काकूत कर, सुम्या काकूत कर, आनी शांती पुऱ्या मनाच्या मनशां संवसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्वीच्या राया सर्वद्वेदा देवा बापा आमी तुका वागणता, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका महिमा दिता. तुज्या तर वैभवा पासून आमी तुका दिन वाचता. सुम्या एकल्या जनीत पुता जेजू क्रिस्ता, सुम्या देवा देवाचे श्री बापाच्या पुता, तूं संवसाराचे पाप काडता आमची काकूळ कर. तूं संवसाराचे पाप काडता आमची मागणी आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्या बसलाय आमची काकूळ कर. कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू क्रिस्ता एकलो सुंबोमी एकलो सुसोमी एकलो तुंबोवतो. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दाबाजी एक परबे दिसा तुज्या प्रितीवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी तेज्या अपरमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवासी काळजान उगडास करता. ह्या सदांचें जरींतलें दैवीक जिवीत आनी तातूंत आटपले कृपेची सुबाम देणी घेवन ददोशी जावं आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वासाप. मोइजेन लोकां लागीं म्हळें, तुमी सर्वेस्पोराक समर्पिल्ली परजा. आपली काशा परजा जावचे खातीर सर्वेस्पोरान तुमकां संवसाराच्या सर परजा मदलीं विंचल्यांत. तुमी हेर लोकां प्रास संख्यान व्हड म्हणल्या खातीर सर्वेस्पोरान तुमचो मोग करूंक ना आनी तुमकां विंचूंक नात. तुमी सर परजां पैकी भोव ल्हान परजा. सर्वेस्पोरान तुमचो मोग केलो आनी ताणें तुमच्या पुर्वजांक केल्ली बसावणी पाळूंक कुशीवेल्ली देखून सर्वेस्पोरान आपल्या बळिश्ट हातान तुमकां भायर हाडली आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राया फराव्याच्या हातांतली सोडयली. तर सर्वेस्पोर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे. तो विश्वासी देव, ताजो मोग करतल्यांक आनी ताजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळता. पूण ताजो द्वेश करतल्यांचो तो नाश करता आनी तांकां शिक्षा लायता. ताजो द्वेश करतल्याक शिक्षा लावंक तो फाटीं घालिना आनी ताणें ती खुद्द बोगशी करता. देखून हांव तुका आज दितां ते उपदेश, नियम आनी आदेश तुवें सत्रायन पाळूंक जाय. देवाचें सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. आपली भक्ती करतेल्या ते सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. आपली भक्ती करतेल्या ते सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. आत्म्या मुज्या सर्वेस्पराक वंदी, जिवा मुज्या ताचें पवित्र नांव नांवा. आत्म्या मुज्या सर्वेस्पराक वंदी, आनी ताचें स्वरूपकार केदींच विसरनाका. आपली भक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. तोच तो सर तुज्या अपराध बक्षिता, सकळ पिडेंक वखद दिता. पोणांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटा तसल्या. फुलांच्या मुकुटांत तुका नेटयता. आपली भक्ती करतेल्या थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. आपली भक्ती करतेल्या थंय सर्वेस्पराची दया ससनाक रावता. सांजुआंवच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. म्हज्या मोगाच्यानो, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूंत आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचें परीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयलेल्यान. मोगाच्यानो, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताजो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सडवंदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्याच विशयान, जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताजे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताजे थंय जियेता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. मुजेंसू तुमच्या कांतार घेया आनी म्हज्या लागचे शिका म्हणत सोमी, कित्याक बळ्यांनी कलत्या काळजासू हांव. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोत तुमची सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. सामत्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धनया, जाणत्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानाक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ओय बापा, तशें करून तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्ल्या शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजे सशी समेज तुमी कश्ट जातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू, आनी हांव तुमकां विशेव दितालो. म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी कालच्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ, म्हजें म्हजें आळू. सोम्याचें शुभ वर्तमान. तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी बाळूक जेजूच्या भक्तिकानो, आज सोमया जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब. वय गे, वय गे, वय गे. थोडी न्हिदल्यांत, बरी थंड वातावरण आसा न्ही. काळजाची परब म्हणटना संतोष गी, हा काळीज, काळीज म्हणटना काळीज पळयलां गे आमी, पळयलां गे, पळयलां काळीज, काळीज पळयलें. म्हजें काळीज हांवें पळोवना, दुसऱ्यांचें काळीज हांवें पळोवना. डाक्टरान दोळे हार्ट स्पेशलिस्ट आसात पळय, हार्ट सर्जन, तांणी पळयलां म्हण ना, कळ्ळें. तातूंत दोन सर्जरी आसात, एक बायपास सर्जरी आनी open heart surgery. Open heart surgery सगळें काळीज बांद भायर दवरतात, कळ्ळें. बायपास सर्जरींत काळीज भायर नडनात, थंय कट पेस्ट करतात, कळ्ळें. बायपास ओपन हार्ट सर्जरींत दुसऱ्यांचें काळीज दिसता, समजलें. पूण हांवें कुंकडाचें काळीज पळयलां. तुमी पळयलें? पळयलां? आं, दुकराचें काळीज पळयलें? पळयलें? हांवें पळयलां. पळय तांचे बरीच आमचीं काळजां, कळ्ळीं. आमची इल्ली ओड, तांची इल्लीशी ल्हान वस्तूचें न्ही, पुरो आमचें ओड आसूंक पुरो, गोत्त ना म्हाका, हांवें पळोवना. पूण काळजां सडावत एकच, काळजाचें काम रगत पंप करचें, शिरां शिरांक रगत पंप करचें. देखून आमच्या कुडींत एक प्रमुख वांटो कितें? काळीज. देखून तें आमच्या खंय अर्द्या भितर आसा, बोरयां भितर शाबीत आसा. काली मार लागलो जाल्यार बोरयो काळजां मारूंक सोडनात, कळ्ळें गी. बोरयो कुडके जावन मागीर भितर वचचें. आमच्या हात तितलो सुलाब्यान जायना, घट्ट आसा न्ही गी. मनशा जिवितांत ती मनीस आमचें जिवीत आसा न्ही, आसा की ना? आं, हे जिवितांत मोग ना जाल्यार जिवीत सोंपताय, सांगा सोंपताय. देखून आमच्या जिवितांत मोग भोव गरजेचो. मोग, मोग समजलें. ल्हान आसतना आवय बापाय मदलो मोग न्ही, आवय बापाय भुरग्यां मदलो मोग आसता तो मोग. व्हड व्हड जाताना भाव भयणी मदलो मोग जाता. मागीर इल्लो व्हड जाताना इश्ट आनी इश्टिणी मदलो मोग जाता. मागीर इल्लो व्हड जाताना लवर्सां मदलो मोग जाता. मागीर इल्लो मुखार वतना काजरी जोड्या मदलो मोग जाता न्ही गे. मोग अंता अंतान मोग बदलता आनी मोगांतूच आमी जियेता, उपरांत मोगांतूच आमी मरता. मोगा भायर जिवीत दादोसकायेचें ना. मोगा भायर जिवीत संतोशाचें ना, मोगा भायर जिवीत सार्थक जायना. देखून आमी मोग करूंक आशेता, मोग करूंक आशेता, मोग करूंक. आमकां आयकतल्यांचो, आमकां कुमोक करतल्यांचो, आमकां सांगात दितल्यांचो, आमकां पाटी मोग दितल्यांचो आमी मोग करता, आमी मोग करता, मोग. आनी ह्या मोगाचें जिविता पळय कशें आमचे कुडींत काळीज आसा पळय, तें प्रमुख अंश अंग आसा पळय, तशेंच आमच्या जिवितांत मोगाचें जिवीत एक प्रमुख वांटो, प्रमुख वांकडो. देखून ते मोगाक पळय आमी काळजाक तुलन करता, काळजाक आमी तुलन करता, मोगाक आमी काळजाक तुलन करता. देखून कराराचें कार्य आसा जाल्यार न्ही दोन मुदयो न्ही पळय की दोन रिंगां, रिंगां मदें एक काळीज, काळजाक एक बाणां, तशें दवर न्हू पळया आमी पिंत्रायता. मोग म्हळ्यार काळीज, काळीज म्हळ्यार मोग, हार्ट म्हणटा, हार्ट पळय की. आयच्या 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 दुसऱ्या वचपांत, दुसऱ्या वचपांत आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांजू हांव म्हणटा आपल्या पत्रांत अपुरबायन तो म्हणटा देव जावन आसा मोग, देव जावन आसा मोग. पळया देव जावन आसा मोग, देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय. अपुरबायेचें सांजू हांव कितल्या अपुरबायेन सांगता, देव म्हळ्यार मोग, मोग म्हळ्यार देव, मोग म्हळ्यार देव, देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार काळीज, काळीज म्हळ्यार देव, देव म्हळ्यार मोग. देखून काजराच्या रस्पेरा वेळाच्या रस्पेराच्या मिसार आसा न्ही किर्तन, मोग सर्वेस्पोरा तुजे तांव देवोन येता, मोग सर्वेस्पोरा तुजे तावन मनीस घेता. न्ही देव सर्वेस्परा आनी तो मोग मनीस तुजे तावन घेता, तुजे तावन देवोन येता आनी मनीस तुजे तावन तो घेता, देव मोग. देखून सांव पावलूय मोगा विशान भोव अपुरबायन म्हणटा, अपुरबायन तो म्हणटा मोगा विशान. पळया कितें म्हणटा तो, कुरिनकारां बरयल्या पयलें पत्र आद्रे 13 अपुरबायन म्हणटा. पळया कितें म्हणटा तो, देवदूतांची भास जाणा आसूनी जग तर मोग म्हजे थंय ना जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी ठांय टणा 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 टास. तुज्या काळजाची तुज्या मोतीची चिंतना पारखुंची सकत म्हाका आसूनी जर तर मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार हांव किणकिणतल्या किणकुळ्या बरी. म्हजो सगळो जीव उज्यान घालून लासो तिचो भावार्थ म्हाका आसूनी जर तर मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार हांव कांयच न्ही. मोग सोंसनीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, राग मोतीन दवरिना, आपकार मनान चिंतिना, सत जिखिल्लें पळोवन संतोष पावता, मोग सगळें सोंसून व्हरता, मोग सगळें बक्षिता आनी मोग कितेंकच सरना. तो मोग, तो मोग अपरिमीत मोग, अप्पुट काळजाचो मोग, तो देवाचो मोग, तो मोगांत देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता तसलो मोग. आनी असलो मोग पळया, असलो मोग सोम्यान केल्लो, सोम्यान केल्लो. हेचे दुसरें वस परत त्या मोगा विशयान अपुरबायन आमकां सांगता, देव देवान आमचो मोग केलो देखून आमी एकामेकाचो मोग करया. कित्याक म्हळ्यार जेजून दिल्लो उलो तो. जेजू कितें म्हणटा, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या मोगांत जिये जाय. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक भेटोवन दिलो. पळया देखून जेजू म्हणटा, बापान जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या सांगा सांगा व्हडल्यान, तुमी एकामेकाच्या मोगान जिये जाय. आनी हांवें तुमकां दिवचो उपदेश हो कितें, तुमी तुमी एकामेकाची मासां गावची गी, तुमी एकामेकाचो मोग करचो, मोग करचो. हेच्या पयल्या वचपांत दितवी नेम पुस्तकांत पळया बरें णार कितें म्हणटा, सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आनी तुमकां ताणें विसून काडली. तुमी मोग करच्याक तुमी सर्वेस्पराक साक्षी दिवच्याक. पूण पळया पयल्या वचपान म्हणटा, सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे, तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या हजार पिळग्यां पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळता. पळया आनी मुखार सून म्हणटा, पूण ताचो द्वेश करतल्यांचो तो नाश करता आनी तांकां शिक्षा लायता. तसो द्वेश करतल्यांक शिक्षा लावंक तो फाटीं घालिना आनी ताणें ती खुद्द बोगशी करता, ताणें तो खुद्द बोगशी करता. देखून हांव तुका आज दितां ते उपदेश, नियम आनी आदेश तुवें सत्रायन पाळोवंक जाय. हो देव पोरण्या सोल्ल्यांतलो इल्लो कडक देव. कळ्ळें? सूक केल्ल्या वेळार कान चिड्डूनसो, चिमटे कटसो, कुटी कलसो, कळ्ळें? नागुबेतान दोन सोडसो देव बापाय सारको. कळ्ळें? आदलें बापायचें पिंतूर आसतना आतां तें नागुबेत आसतलें बापायचें न्ही, बापायचें इल्लेशें जोर बापूय कडक. कळ्ळें गे? बापूय म्हणटा इल्लेशें भें, इल्लेशी भिरांत न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार दोन सोडटालो, कानपाट्याक म्हणना, खंय म्हणना, मेळ्ळें सोडचें. चिंचेचें आडार जावन दी, मादोरची वाल जावन दी, वाऱ्याची बोडी जावन दी, निमाणें कोसची कादऱ्याची बोडी जावन दी, पळय ठापाक सोडलें म्हणून ते मार खंय पडटा गोत्तू ना न्ही गे. मेळ्ळें मारचें. माई म्हणी सोडूंक आयली जाल्यार मायंकी दोन पडले. कळ्ळें गे? इब्बारी न्याय मोरांनी गे लाबा म्हणले बरी तिकाय दोन मार लाभ. तसलो बापायचो मोग. म्हळ्यार बापाय तें पाड म्हूण आसना. कळ्ळें गे? पाड म्हूण आसना. पुतान नासायचे, पुतान मरोचे, पुतान मात्तिकान वचोचे तशें कांय ना. पुतान बरो जायचे, कायले मारकोन म्हणी ताणें सारक्या वाटेक येचें म्हणलें चिंता बो बापायचें. देखून कांय बोडी गी कांय हात गी उबारतलो. पोरण्या सोल्ल्यांचो देव कडक देव, सूख केल्यार शिक्षा दिवचो देव. आमची पयलीं टिचरां आसलीं इस्कॉलान, मास्टरां टिचरां न्ही गे, योब्बा तांच्या मेजार बूक आसनातले, बोडयोच आसताल्यो. पिकनिकाक गेल्ल्या वेळार भुरगीं पुरा शॉपिंगाक येतालीं न्ही, चॉकलेटां बिस्किटां खावंक. टिचरां पुरा बोडयो सोदूंक येतालीं, नागर वेता. कळ्ळें गे? खाल्याक टिचरां थोडीं रिटायर्ड जालीं आसतात पळय हांगा, तांणी कितल्यो खाण गेल्यात गोत्ताय बोडयो मस्त. थोडीं कंजूस टिचरां आसतालीं इल्लीं सुद्दां, तांणी पुरा वाली चेत खंयचे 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 वाऱ्याची रुखात पळय ताची आडरां, चिंचेचीं आडरां आनी मादोरची बोडयो, मादोरची वाल तांची तीन ताडची. कळ्ळीं? थोडीं टिचरां पयशे करची नासली मारूंक की धर्माचें कितें जावं दी, पूण टिचरांनी तेळ मारचें आसलें. कित्याक? भुरग्यांनी बरें शिकचें, बऱ्या बुदीक येचें, बऱ्या वाटेक येचें, पोकरी जायना जो, बरें शिकचें, बरें मार्क्स काडीचे, त्या भिरांतेन म्हणी शिकोवन दीत म्हणून कांय दोन पेट मारचें आसलें. रागान न्ही, या तांकां मारूंक शोक आसा, मारूंक मन आसा म्हण न्ही, तांकां मारूंक बेजाराय जाताली, पूण ऑप्शन नासलें. दोन सोडल्यार मातो बरो जातलो म्हूण. म्हाका दोन सोडिल्ल्यान हांव बरो जाला, पाद्र्याब जाला. थोडीं आसता थोडीं तुमकां दोन सोडी जालें समज जाता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें जिवीत पोरण्या सोल्ल्यांचो देव. आमची आवय बापूय आसले बरी, आमची टिचरां पोरल्या. आतां तशें ना, आतां मारूंक आसा, आतां बोडी हाडूंक वतू ना, मारूंक वतू ना. क्लासीन ती कॅमेरा आसा, सीसी कॅमेरा. कळ्ळें? आं मारलें म्हणी कॅप्चर जाय जाल्यार तूं सीदा जैलाक. कळ्ळें? मागीर कालें तट्ट्यांनी रागी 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 मुद्दे तितल्यान मारूंक ना. घरा मारूंक आसा? आं घराय आवय बापायन मारूंक ना. ती भुरग्यान कंप्लेन केल्यार बापूय भितर तितलें स्ट्रिक्ट आसा. हां होते थोडीं आसतात मारनाका दय ते मारल्यार व्हडली कॅमेरा बंद करा आनी मारा, कॅमेरा ऑफ करा जाय ते. हें पुरो आसा. पळया नव्या सोल्ल्यांतलो देव आमचो सोमी ताका मारलें, ताका तिरस्कार केलें, ताची खेळकुळां केली, ताका गेट आवट म्हळें. काय म्हणालोय, बुडी काडली, कान वळयले, ताका एक पटी मात रागयलो. देवाचें घर सोरांचें भुंयार केल्ल्या खातीर मात्र ताणें चाबूक ओडलें आनी मारलें सोडल्यार आपणाक कांय केल्ल्याक ताणें केलें. बापा बोक्षी तांकां ते कितें करता तें नेण म्हणालो. तो जावन आसा आवयसो मोग, आवयसो मोग. आवयक कितें केल्यार हां कितें जाता, हां कितें जाता? आवय कितलें केल्यार पूत न्हय आसूं दी, दुने आसूं दी, बापाय मरतना घाले मरताय न्ही आसूं दी म्हणून आसात. तो आवयसो मोग बोगसूनसो बोगसूनसो मारून खाल्याक सुदारसीचे म्हणून न्ही गी, वय गे न्ही, वय गे न्ही. एक काणी अशी आसली, एकलो एका चेडवाचो मस्त मोग करतालो, कळ्ळें की मस्त मोग करतालो. आनी त्या चेडवान ताका म्हणलें की तूं म्हजो मस्त मोग करताय मू, मोग करता, संवसारान तूं कोणाचो सुद्दां मोग करताय, तुजो तूं मोग करताय, म्हजो तुजो तूं मोग करता, सत्त मू, तुज्या आवयचो मोग करताय की, आवयचो मोग करता, पूण म्हजो चड करताय की तुज्या आवयचो चड करताय. ताका तो म्हणालो तुजो तूं मोग करता, तुजो तूं चड मोग करता, आवयचो मोग करनाय गी, आवयचो करता पूण तुजें इतलो करना. एक काम कर, म्हाका फ्युचरान डेंजर आसा, तुका आतां जाल्या उपरांत म्हणूंक काय हांव तुजो मोग करना तुज्या आवयचो करता म्हूण, देखून म्हाका एक तुवें काम करी जाय. करताय? आं करता. घालें सांग, तुवें सांगिल्लें काम करता म्हूण, प्रॉमीस प्रॉमीस. हें काम कर, तुज्या आवयचें काळीज कातर नान म्हाका दी. कळ्ळें की? चेड्याक मांडोवन जालो पूण घालें करचें दिल्ल्या बसेक गेलो, सुरी काडून घेवन आवयक जशी मारून काळीज उक्तें कर काणो धांवन आयलो. काणो धांवन येतना दांटोवन पडलो. कितें? दांटोवन पडलो आनी काळीज हातांतलें उसळ्ळें. आनी काळीज म्हणालें गे, पुता तुका लागलें गे, तुका मार जालो गे, काय जालो गे, सांबाळ पुता म्हणालें की. कालें काळीज तें आवयचो मोग. आपणाक दूख मेळ्ळ्यार, आपणाक कश्ट मेळ्ळ्यार, आपणाक भुरग्यान थावन व्हड व्हडलें मेळ्ळ्यार त्या आवय म्हणटा, पुता तूं बरें आसाय मू, तूं बरो आसाय मू, भलायकी सांबाळ, बऱ्यांची संतोशांची. आपूण रडल्यार वडनी भुरग्यांक संतोशां. तो आवयचो मोग. पळया हांगासर देवाचो बापायचो मोग आसा, आवयचो मोग आसा, आनी ह्या मोगांत जियोंक आमकां जेजू उलो दिता. देखून संवसारांत जियेतना आमी बापायच्या मोगांत जिये जाय, आवयच्या मोगांत जिये जाय, आनी आमी त्या मोगाक साक्षायचें म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमी एकामेकाचो मोग करा. हेचे सुवातेक आमी आयल्या जाल्यार अपुरबायेन जेजू म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या दनया जाणट्यांनी बुदवंता तो लिपोवन दवरिल्ल्यो संगती ल्हानांतल्या ल्हानांक उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. कोणाक? सायंटिस्टां तावन व्हडले व्हडले बुदवंत मनशां तावन लिपोवन दवरिल्ल्यो संगती कसल्यो? मोगाच्या सर्गींच्या मोगाच्या राजाच्यो संगती. मोगाच्या राजा वरवीं, मोगाच्या जिविता वरवीं सर्गींचें राज जोडूंक साध्य जाता म्हणल्यो संगती तो बुदवंता तावन तुवें लिपोवन दवरन ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. हय बापा तशें करूं तुका बरें दिसलें, देखून तुवें म्हाका वेंचून काडलोय, आनी जो कोण म्हाका सत मानता तो तुकाय सत मानता, आनी जें कोणें पळय तुका सत मानूंक तुवें उगडापें केलां तें सत ताकाय तूं वळखताय आनी तूंय तुजे थंय जियेता. अपुरबायेची लिसांव. देखून तो म्हणटा, येया तुमी कश्ट येतल्यान वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशव दितां, हांव तुमकां संतोश दितां, येया सादी जाया, बळी जाया. देखून आमी एकामेकाच्या मोगान जिये जाल्यार हंकारान जिवंक जायना, गर्वान जिवंक जायना, आमी सादी आनी बळी जावंक जाय. सादो आनी बोळेपण, सादेपण आनी बळेपण जावन आसा मोगाचो संकेत. जर तर हांव सादेपणान जियेता, बळेपणान जियेता, हांव मोगांत रावतां, मोगांत रावतां, तो मोग हेरांक दिवंक आनी तो मोग जोडून घेवंक म्हाका साध्य जाता. हंकारी गर्वी हांव जाल्यार म्हजो कोण्णी मोग करना, म्हाका भियेतीत, भियोन जियेतीत. कळ्ळें? हांव आयलो आं देखून उबो रावचें बसचें, भियेतीत, पूण कितें तेंचो मोग आसचो ना. आमी देवाक भियोन मोग करूं नजो. बघा रे मोगान मोग करीसे, मोगान मोग करीसे. देखून जेजू म्हणटा म्हाका भिरांत गरज ना, म्हाका मोग गरज. देखून भिरांतीचो मोग तो नीज मोग न्ही, नीज मोग न्ही. देखून आमी बळेपणान सादेपणान कलतेपणान आसा जाल्यार तो मोग निष्कळंक मोग. तसो जायतो जाण मोग करतात तो मोग दिवंक शकता, मोग आपणावंक शकता. देखून असलो मोग आमचो जायजे, निष्कळंक मोग, कथावीण मोग. तो सादेपणान भरलेलो, बळेपणान भरलेलो. हाचे वरवीं सगळें पृथ्वी, सगळें कुटाम, सगळो वाडो, सगळो समाज आमी जोडूंक शकता. गर्व अहंकाराचो मोग तो तो मोग आमी दिवंक शकना, आपणोवंक शकना. देखून एक घडी बरदोळे धांपया. जेजू आमकां एकामेकाचो मोग करूंक उलो दितना सादेपणान बळेपणान भरलेलो मोग आमचो जावच्याक सुमी आमकां आदार दिवं दी. आमी सगळीं म्हणया जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या, सगळीं सांगाता जेजू बळ्यांनी, जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें, जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या. परत सगळीं सांगाता सांगाता जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज. आनी व्हडल्यान एक पटी सांगाता जेजू बळ्यांनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा. आमेन. उबी रावया, आमचो बाबार तूं सारोवंक आयती जावया. सतमंत देवा सर्वद्वरा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या क्लास पुता आमच्या सुमया तो पवित्र मरवी गर्भी संभवलो, आमकां मरयेतावन सलमलो, पोंसलो काल ताणें कसले ताका कुर्सा जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपलो, तो मेल्ल्या मदीं देवलो, दुसरे सामेल्यांतलो पुन्हा जिवन जालो, सर्गांत सोदलो, सर पदवेदार देवापाच्या उजव्या बसला, तेन्ना शिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुपी करूंक येतालो. सतमंता पवित्रत्म्या कदली पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. सर्गींच्या बापा, ह्या भोवपवित्र नोवेनाच्या दिसा तुज्या पुताच्या काळजाची परब आमी आचरण करतना आमची तेसावां, आमच्या काळजाची अत्रीक, आमची मागणी तुजे समोर आमी दवरता. तुजी जबाब जावन आसा बापा आमचे मागणे आयक, बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी, याजक धर्मिकांनी बऱ्या भवार्थी जिणेन जेजूक साक्षी जावन तांच्या परजेक मेलफंक्त जावंक तुज्या सक्तेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बाळूक जेजूच्या पांयांतळी आयलेल्या सर्व भक्तिंकाची सर्व मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बगय आनी जेजून दाखयल्ल्या वाटेन समकोंक कुमो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आशेवन हांगासर आयलेल्या सर्व पिडेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें फावो कर. जिणेंत सदां तुजे कुशेक कल्तीमान घालूंक शिकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जावच्या वावराक आनी योजनाक आदार दिवच्या सर्व दानींक, सेवा भेटोवच्या धार्मिकांक आनी स्वयं सेवकांक तुजें दराळ बेसांव दिवन तांचें जिवीत सोबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाचे प्रायोजक जाल्ल्यांक, जेवण तयार करूंक वावुरलेल्यांक, सुदारशितेल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसांवान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, तुजे मुखार उसरली आनी आमच्या काळसा मनाची असली मागणी मानून घे. सदांच तुज्या उतरा प्रमाणें जिवन तुजी मिसांव काम मुंदर उरूंक तुज्या आत्म्याचे सक्तेन आमकां बर हे मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. घेवून सोम्या घेवांचो संगी मागता आमी तुजी भुरगीं घेवन सोम्या घेवा. तुझे सकती तुझे संगी आज भेटयता काणीक पोवी गोवा उंडो वायनाची का जिणी आमची करूंक पोवी जावुजवाड आमचो सोम्या काणी घेवणी घेवन सोम्या घेवा. काळजामची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं घेवन सोम्या घेवा. मरण तुझे समरंता जिनी आमची समर्पिता पाका घेवन लजेता बोरवोशांच्या आमकां तुका भोगो सामापात्या सोम्या काकुळदारा घेवन सोम्या घेवा. काळजामची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं घेवन सोम्या घेवा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व देव मानता आसलें जावन मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आमच्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोवमोगाळ बापा, तुज्या प्रतिवंत पुताच्या काळजाचो उतरावर तो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमच्या सत्काय लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुळतीन आमच्या अपराधाचें बक्षण आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वसुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा, सर कळेनी सर्वतई जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबार आसून आमच्या गती ताणें आपलो जीव दिलो. उगडल्या तुज्या कडवळांतलें वचे रगत उदा जिवी दितल्या संस्काराची पवी सभे पटलोच सडवणच्या चरीन संतोशांतान बागोवच्या आपल्या वेदल काळसान सडवंदर सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भोगता सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवीत, तूं सगळ्या पवितपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कस म्हण सोसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवचेलें, हें म्हज्या उगडासां करात. बावडत सुकूट आमी परगटया संवसाराच्या सडवणारा तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सडवण केली, आमची काकूत कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काळस तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभे सुडास करी लियो आमचो बापा पीटर पॉल आमचो गोडी बापा आनी सगळ्या सांग याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूर्त करी, तांकां तुजी गती दंतरलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मोरे देवाच्या माय संगती ती सोपती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास वरवीं आनी ताजे सांगता आनी ताजे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा देवासर पदवेदार बापा सन्मानान आनी महिमान तुका ससनाच्या ससना. देवाच्या उतराची शिकून घेवन आनी आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ली प्रार्थना तिरगेन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुज्या पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकिल्ल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्कय आमकां दी. सर्गीचे बागान आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवश्या अत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांदी सुटय आनी सर आकांतांतली वाचय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबडताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांतीन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. दिवाची शिळी संसाराची पाप काडतले, आमची काकूळ कर. दिवाची शिळी संसाराची पाप काडतले, आमची काकूळ कर. दिवाची शिळी संसाराची पाप काडतले, आमकां शांती दी. ही देवाची सेळी संवसाराची पाप काडटा ती सेळेच्या जिवनाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फोवना, पूण एक उतर मात्र उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. कुमगार पकात जिबेर आमी सेवचो. जेजू हांव तुका काळजांत घेता, संतोषान तुजें मासक सेवता, तुजे थंय जेजू हांव एक जाता, तुजेर सोम्या पातयेवन हांव रावता. जेजू ये तूं काळजांत बिळार कर ह्या टाण्या, तुका घेवन सदां हांव वाशेता, आत्मो म्हजो तुका सदानी तत्रेदा तुका सेम तो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजा पिडार कर ह्या ठाण्या तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदांनी तत्रेता तुका सेम तो आतां लालेता. जेवणार तुवें उंडो मोडून दिलो घेया खाया म्हणून तुका भेटयलो. आत्म्याचे कांदा उंड्या तूं आयलो कुशीन कूस मोरून तयार जालो. जेजू ये तूं काळजा पिडार कर ह्या ठाण्या तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदांनी तत्रेता तुका सेव तो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजा पिडार कर ह्या ठाण्या तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदांनी तत्रेता तुका सेव तो आतां लालेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीच्या मोगाच्या संस्कारान आमी वांटूंक घेतला, ताजे वरवीं सैमावर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां अदीक अदीक वडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सवें तूं खरेंच जियेता म्हूण वळखून मोगान तांची चाकरी करून आमकां करपा दी, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव. बसया. मगळ भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक ह्या पुणतळ मोगाचो स्वागत मागता. ह्या भोव पवित्र शुक्राराच्या दिसा, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या परबे दिसा, ह्या पुणतळाक येवन थोडो वेळ सोम्या संगीं करसून ह्या मागण्या रितीन वांटिनी जाल्ल्या तुमकां समेस्त भाव भयणींक मोगाचो स्वागत म्हणटा, अभिनंदन पटयता. तशेंच ऑनलायनीर हे मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर भाव भयणीक अभिनंदन बटोवन देव बरें करूं म्हणटा. बळका जेजूची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. हर एका शुक्रारा सकाळीं 6:30 वरां बळ जेजूच्या मना मीस आनी नव्यान पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर मागणें पवित्राची मागणी आसा. हर एक उपरांत 10:15 वरां दैवीक तेच 10:30 वरां सक्रामेंताचें आराधन आनी 11:30 वरां मिसाचें बलिदान उपरांत नव्यान पवित्राची मागणी उपरांत भक्तिकांक जेवण. ह्या शुक्राराच्या मागण्या रितीन वांटली जावंक आनी बळका जेजूची बेसांवां जोडून घेवंक तुमकां मोगसो स्वागत मागता. स्टॉला भेट दिया. बेंजर केल्लें मीठ तेल दुंबू कोंता मेथ्युनो आगमेत्यो रेलिको इत्यादी आतां सगळे आमच्या झुजावीर झुजोवंक धैर्य आनी घटाय दितात. त्यो भक्ती वस्तू वापरूंक जय जोडूंक तुमकां पावणी दिता. दैवी वखदां डिवायन मेडिसीन आशिर्वाद केल्लीं आयुर्वेदीक वखदां गांठी दुखी गॅस्टी बिडे भुरग्यां बिडे अस्थमा बिडेक तशेंच दुखीचीं तेलां इत्यादी स्टॉलान मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो. मिसां तुमी स्टॉलान दिया नंतर ऑफिसान म्हजे लागीं दिया. तुमच्या तेसांवा खातीर इराद्यां खातीर आमी मागता. तशेंच तुमची तेसांव आसात तर पूण तळा तुमी घालची आराधनाच्या कपेलान दवरिल्ल्या बॉक्सांत हांगासर दवरिल्ल्या बॉक्सांत घालची. तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. सांगात दनपारांच्या जेवणाक कुमक करच्याक तुमकां आपोवणी दिता. सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमचे कुशीचें कितलें दान तें दिवं संतोशान तुमी दिल्लें तें आमी उदार मनान संतोशान स्वागत करता आनी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी कुमगार जल्माचो दीस बर्थडे जल्माचो दीस तशेंच एनिवर्सरी काजाराचो दीस तशेंच इतर बऱ्या कार्यांचो मिसां इत्यादी आसतना ह्या पूण थोडोसो उडास करा जेवणाक कुमक करा. आमी सर भक्तिकां तुमच्या खातीर मागता आनी खंडीत तुमी उदारपणान कितें आसता तोंडान दितात तें खंडीत तुमकां आशिर्वादाचें जातलें. बाळ जेजू तुमकां सुबान बेसांवांनी भरतलो. दाजन जेवता आसतना संतोशान त्या जेवणाचेर तुमच्या मोगाचें दान आसा जाल्यार तितूवरती दादूसकाय सर संतोशान जेवतना देवाचें भरपूर बेसांवां आपणे आप तुमचें तें देवोन येतलें. देखून दाना पैकी दाना श्रेश्ठ दाना अन्नदाना म्हणटात. तशेंच हें करूंक तुमकां हांव आपोवणी दिता आनी खंडीत बाळका जेजूची बेसांवां तुमचेर आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन सगळें विशेश मागणी आमी करता. तुमी केदाळा येत येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें तुमकां राखोवंक पडचें ना वा निराश जावन फाटीं वचूंक पडचें ना. फोन नंबर तुमकां ऑफिसांत मेळटा, स्टॉलांत मेळटा, ऑनलायनीन मेळटा, गुगलान मेळटा. तशेंच दिव्यवाणीला यूट्यूब चॅनलाच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार थंयसर डिस्प्ले आसा ते नंबर घेवन तुमी कॉल करून येवचें आनी हाचो फायदो जोडचो. हर एका शुक्रारा सकाळीं 9:30 तावन 11 वरां पर्यंत कुमसार आसात. कुमसार जावन सुटाय कुमसार जावन मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावन समेची भरपूर सक्रामेंताचीं बेसांवां जोडच्याक तुमकां आपोवणी दिता. म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा आमकां कुमसारां कुमक केल्ले आसा. तशेंच हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागलेले आसात. मना दी बाप दीपक नरोना तांचो काळजांत उपकार दवरता. सदांच आमकां ते वर्त्या मापान आदार दितात. तांचो काळजांत उपकार दवरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या भाव भयणीनो हांगासर हर एका शुक्रारा आमकां मागणें करूंक कुमक करच्याक हांगासर येतात भाव Maxim Moras divine retreat call centre Mulki थंय तावन तसो काळजांत उपकार दवरता. ताका देव बरें करूं म्हणटा. भरपूर आशिर्वादां मागता. तशेंच आयच्या दिसा हांगासर मिसाचें बलिदान चित्रीकरण लायव्ह प्रसार करच्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त अनुपम फेर्नांडीस ताचो काळजांत उपकार दवरता. ताका देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या भाव भयणीनो बळका जेजू तावन लाभलेलें बरेंपण अजापां तुमी तुमचें थंय जाल्लीं तीं आमी पायस करच्याक बाळो जेजूची महिमा वा अजापां म्हणलो एक धाकटुलो बूक काडटलें हांव. बाळो जेजूची महिमा वा अजापां म्हणलो धाकटो बूक काडटलें हांव. त्या बुकांत तुमकां जाल्लें बरेंपण कितें बरेंपण जालां, भुरग्याचें देणें मेळ्ळां, बरें काम मेळ्ळां, बरी सेरीक जाल्या, काजाराची कार्य जाल्यान, पिडा गूण जाल्या, रिपोर्ट नॉर्मल आयला वा वायटांतलें राखून व्हेलां, अवघडांतलें निवारलां, तरातराचीं बेसांवां, तरातराचो आशिर्वाद, तरातराचें बरेंपण तुमकां लाभलां जाल्यार तुमी बरोवन आमकां दिवचें. ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर तुमी दिवचें, नातल्यार जुलयच्या 15 तारखे भितर तुमी आमकां दिवचें बरोवन. ह्या तुमी वॉट्सॅपार बरोवन आमकां धाडयेत वा तुमी आमकां हांगासर बरोवन तुमी दिवयेत, स्टॉलांत बरोवन तुमी दिवयेत. तुमचें नांव फिरगज आनी गांव तुमी बरयलो जाल्यार बरें आसा. तुमी सोमयाक साक्ष दितात, सोमया मारिफात बाळू जेजू मारिफात हें बरेंपण म्हाका लाभलां म्हणलो साक्ष तुमी परगट केल्ले बरी जाता. तिकून तुमकां बरेंपण लाभलें जाल्यार गडाय करिनासतना तुमी बरोवन तुमी आमकां दिसय म्हूण ह्या मुखांत्र विनंती करता. ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर तुमी दिवंक प्रयत्न करचे, ना जाल्यार येवच्या म्हयन्याच्या 15 तारखे भितर तुमी दिवचें. आयच्या दिसा आमी हे मिसाचें बलिदान नव्या मिसालाक सरी जाल्लें नव्या रितीन भेटयलेलें आसा. थोडी जापी महिमा उद्गार आनी तशेंच बावर्त सुगूट जाल्या उपरांत आमी सांगचें तें किर्तन सगळें नव्यान रितीन आमी सांगलेलें आसा. सकाळींच्या मिसाक आमी सदां म्हणटा आनी आयता आयच्या मिसाक पयले पटी सगळें महिमा आनी पुरा सांगलें आसा आनी गायलेलें आसा. आनी ह्या खातीर हांगासर सकाळीं मिसाक आयलेल्या सिस्टांक विनंती केल्ली आसा. ह्या सिस्टांचो काळजांतून उपकार दवरता, तशें तांकां सांगत दिल्ल्या आमच्या बिरगेसकारां भयणींचो काळजांतून उपकार दवरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कुमगार वांटूंक कुमक केल्ल्या सिस्टांचो भावांचो देव बरें करूं, सगळ्यांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा आमकां जेवणाक कुमक केल्ली आसा, रांदपाक कुमक केल्ली आसा नित्या दरवाड्या घरां तांचो काळजांतून उपकार दवरता. आयची देवस्तुती अपुरब्यान सोलोन व्हरून रांदपाक तांणी कुमक केल्ली आसा, जेवणां वाडूंक कुमक केल्ली आसा. तांचो गुरुकाराचो प्रतिनिधीचो पूर्वक उपकार दवरता. तांकां काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कुमक केल्ली आसात जोकीम रेगो आनी कुटाम मुंबय तांणी मुखार येवचें मनाची वास स्विकार करची. तशेंच आयवन जोसफ पिरेरा आसुमसंवडो, ग्रेटा शिला फेर्नांडीस मिलार मायवाडो तांचोय काळजांतून उपकार दवरता. तशेंच फ्लोरीन अल्बर्ट डिसोजा रुजाई वडो 25 किलो तांदूळ आमकां आज दिल्लो आसा, तांचोय काळजांतून उपकार दवरता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. परत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेस्तां देव बरें करूं म्हणटा आसतना नव्यानाक आमी आयती जावया, नव्यानाचें गीत आमी गावया. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल, आयक आमचे मागणें. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल, आयक आमचे मागणें. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल, आयक आमचे मागणें. तेन्ना भुरगे सांगता राव समजो संतोष म्हणटा सोमी तो मनशाचो इश्ट जावन जिलो सरू तरांच्या गरजांनी मनशां पावलो पिडा गुण करता विवॉयस म्हणलें नांव ताका भोव जालें. नेडारां शिकलेलो जेजू मेस्त्री म्हण वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू वळू म्हणटा की तूं चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. देखून बसया जंय ते हांगासर आसात वचूंक सांगतना जर तर तुमची तेसांव आसत जाल्यार हे तेसांव सांगता तुमी कुडसोवचें. 25 जाणां बरी भलायकी भोव जावं, 5 जाणां काजरी जोड्या भुरग्याचे देणे भोव जावं, 10 जाणां कामांत भद्रती लाभोवंक, एकल्या काणगेल्लें घर केजींत आसा तें क्लियर जावंक, एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची दुगूण जावं, एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीचे बरची दुगूण जावं, एकल्याच्या कुडींत गॅस्ट्रिकाची पिडा गूण जावं, एकल्या कुटुंबान संतोष समाधान समृद्धी रास जावंक, एकल्याच्या कृशीच्या बेड्याचेर भरपूर आशिर्वाद लावूंक, एकल्याच्या कृशीन लागलेली सगळी कीड कुरवायचे समस्ये ते परिहार जावंक, एकल्याच्या बोरवेलांत बरें उदक फोव जावंक, एकल्यान हातीन धरलीं सगळीं कामां शबित्यान पंथा पावोवंक, तेका जाणां तकली पडा पूण मायग्रेन गूण जावंक, तेका जाणांच्या हाता पांयां गांठीक बोरबळायकी सुख संतोष समाधान फोव जावंक, 2 जाणांची फायब्रायड सर्जरी सक्सेस जावंक आनी वेगेंस्टी गूण जावंक, एकल्याचें स्ट्रेस उणें जावंक आनी मदीं एक पॉजिटिविटी एनर्जी रुता जावंक, बरेंपण रुता करूंक, बरें काम मेळोवन बरें जिवीत बांदून हाडच्याक आदार जावंक, एकले MBBS शिकच्या तरणाट्याक ताची इंटर्नशीप बऱ्यान करूंक कृपा सगत फोव जावंक, एकल्या कुटुंबांत शांती संतोष समाधान रास जावंक, सगळे समस्ये परिहार जावंक, 5 जाणां भुरग्यांनी आवय बापायक कलसांव चिवंक, 4 जाणां दिसपडत्या ग्रासा खातीर आसलेल्या आंगडींत बरो व्यापार जावंक, रीण दिल्लें तें रीण पाटी मेळोवंक, तेका जाणां हाती धरलीं सगळीं कामां शबित्यान पंथा पावोवंक, एकल्याचें फ्लॅटाचें तें काम सगळें शबित्यान तें क्लियर जावंक, 10 जाणां कुटुंबान समाधान मतीक समाधान लाभोवंक, एकल्यान दिता म्हणून पय बसलेले पयशे ते वेळार दिवंक, एकल्या रीण वेले ते पयशे वेळार पाटी दिवंक, 5 जाणां मांय सुना मदें बरो संबंद मोग आसूंक, 10 जाणांक आमल पिवणें मादक द्रव्या तावन सुटका मेळोवंक, 20 जाणां भुरग्यांक मोबायल एडिक्शना तावन गेमा तावन सुटका मेळोवंक, 4 जाणां दादल्यांक मोबायल गेम्स तावन जुगारी तावन पयस सरोवंक, 5 जाणां बरी सैरीक मेळोवंक, 3 जाणांचे माथ्याचे केस जडचे रावोवंक, 5 जाणांक जाग्याक बसले समस्ये परिहर जावंक, 4 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक, 3 जाणांची किडनीची पिडा गूण जावंक, 6 जाणांची काळजाची पिडा गूण जावंक, 7 जाणांची कातीची एलर्जी गूण जावंक, 5 जाणांक कोळ शेळ कोंकली ताप गूण जावंक, 3 जाणां रक्ताची एलर्जी गूण जावंक, एकल्याचें एनल रिजनंत जाल्लें फळ तें गूण जावंक, 10 जाणांची B P sugar cholesterol normal जावंक, तशेंच 50 आनी 3 जाणांनी तरातराच्या गरजां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसा. ते सर्व तेसां बसोत मागया, समेस्तां बसोत मागया. एक बायल मनीस काम करतली, ती 2 वर्सां तावन एका घरा काम करनासली, ती सांगनासतनाच नायटीर बायसन गेल्ली आसा आनी ती आदुनी मेळोवंक ना, मिसींग जाल्या. तिजे तिका तिणें मेळच्या पासत विशेश करून मागूंक विनंती केल्ली आसा. ती बेगीनच खंय गेल्यार मिसींग जावन मिसींग जाल्या जाल्यार बेगीनच मेळच्या पासत विशेश करून संदर्भार आमी मागया. सांगातास लो प्रेशर गूण जावंक, प्रेशर नॉर्मल जावंक, डायलिसीस वेळार लो प्रेशर जाता एका भयणीक अबुधाबींत आनी ह्या संदर्भार लो प्रेशर जाल्ल्या वेळार डायलिसीस करूंक जायना, अडखळ जाता, ती बेगीन निवारूंक विशेश करून ह्या भयणी खातीर मागच्याक तिच्या आवयन विनंती केल्ली आसा. तशेंच एमकॉम जाल्ल्या तरणाट्याक वायट शक्ती तावन राखूंक, गूण करूंक आनी ताका बरें काम मेळचें पासून मागोवंक एका आवयन विनंती केल्ली आसा. हे सर्व सोम्या मुखार दवरया. आमची सगळीं खासगी गरजो आसात, सगळीं सोम्या मुखार समर्पण दिवया. दिमी गेल्या हात बारन सोम्याच्या पांया दळा ते अर्पिया. सर्व साव दिता, सर्व साव दिता, सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. परतून आपल्या वटल्यान सांगाता सगळीं सर्व स्वांग दिता सोम्या. सगळीं ते सवा ह्या भाव भयणीचे ते सवा ऑनलायन हांगासर नव्यान करता त्या भक्तिकांचे ते सवा आमच्या काळजा मनांत ते सवा आमच्या काळजाचे अत्रेक सगळे तुका समर्पिता. स्विकार कर आमकां बेसावानी बर आपूण आनी गुण कर जेजो तुज्या सुमाप देण्याने बर ही मागणी स्विकार करे. सगळी सांगाता मागया. हे भगवान जेजू बाळका, तुजी सर्पदुयाच्या पितरां उडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिकोलो आसता, तुका पातीन उलो मारतल्या सकडांक दये नायक तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे सुकलेले आमक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां. आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें. मान बरी कृपे मुरली सुमी तुजे संगता आसरे आमी तातूंत सदी आनी सदवी फळ जुगस चेंजेस जावं. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. मान बरी कृपे मुरली सुमी तुजे संगता आसरे आमी तातूंत सदी आनी सदवी फळ जुगस चेंजेस जावं. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या मान बरी कृपे मुरली सुमी तुजे संगता आसरे आमी तातूंत सदी आनी सदवी फळ जुगस चेंजेस जावं. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी आमच्या मदें, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. आमच्या मदें. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, तशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, तशी आदी तशी आता आनी सदा महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. तशी आदी तशी आता आनी सदा. जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाली, जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाली, जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाली. सगळी संगता मागया. हे जेजू तुवें सांगलां माग आनी तुमी घेतल्यात, सुदां आनी तुमकां मेळटलें आनी बड्यान तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोव भगिवंती माये मरयेच्या मजतीचेर पातयेवन हांव बडयतां, सोदतां आनी मागतां आनी ती म्हाका मेळ्ळें शंकर. ही घडी बरदोळी धांवपी आमच्या खासगी गरजां खातीर, वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. सगळी संगत मागया हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सारकी स्वभाव तुमकां दितलो. तुज्या भोव घेवन ती माये मोरयेचे मजतीर हांव गलतेपणी आनी ती गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांव मागता आनी ते म्हाका फोव कर. मागया ह्या आमी मागयाच्या दिसा तरातराच्या पिडेन कश्टून आसात, विविध रितीच्या बनपासा वळख जाल्ली आसात. तशेंच बरो पावस आमकां फोव जावचे खातीर, तशेंच तरातराची परगांवांत आसलेल्यांक तरातराची कामां विजा मेळचे खातीर, मागलेले सगळे फोव जावचे खातीर, भुरग्यांचे देणें मेळचे खातीर, काजराची सेरीक जावचे खातीर, तरातराचे सगळे मागलेले देणी फोव जावचे वसोत आमी मागया. सगळी संगत मागया हे जेजू तुवें सांगलाय सर्गांनी संवसारात पूण म्हजी उतरां सराशिनात तुज्या भोव भगिवंती माये मोरयेचे मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो आसा. इकडे बरी मागया आमी ह्या पुणतळाक येवच्या हर एक भक्तिकां खातीर आमी मागया. हांगासर तरातराचो आशिर्वाद मागून येवच्या हर एक भक्तिकांक भलायकेचो आशिर्वाद, शांती समाधानाचो आशिर्वाद, संतोषाचो आशिर्वाद, जैताचो आशिर्वाद आनी भुरग्याच्या देण्याचो आशिर्वाद, बऱ्या सेरिकेचो आशिर्वाद, बऱ्या विजाचो, बऱ्या कामाचो आशिर्वाद, तरातराचो आशिर्वाद हांगासर येवच्या हर एक भक्तिकांक फोव जावचे बसोत मागया. सगळी मागणी सांगात गोंदून बळका जेजू समर्पण करून हे मागणे सांगात म्हणया. ह्या म्हज्या जेजू बळका कधीने बेजारान भरले आमच्या काळजांचेर एका कोळी दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सोंदी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमच्या वयले सर कसले रासपण तुजी कुमोकांनी भुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता आमेन. मोगाळ बाबणी इकडे बरदोडे जांपया बळकाचे सुमारे पात आमकां लाभलेल्या सर बरेपणाचो उपकार बावडया. 10 जाणां बरी भलायकी फोव जाल्या, 2 जाणांच्या पांयेचे फ्रॅक्चर जाल्लो गूण गूण जाला, एकल्याचो पांयाचो गण गूण गाय गूण जाला, 6 जाणां बरी सैरीक फोव जाल्या, 5 जाणांक बरें काम फोव जालां, 3 जाणां बरी विजा फोव जाल्या, 3 जाणांचे खाजराचें कार्य बऱ्यान जालां, एकल्याक एकल्याची काळजाची पिडा गूण जाल्या, एकल्याची बायोप्सी नॉर्मल जाल्या, तशेंच एकल्याच्या तकलेची गुमटेची शिरेची दुगूण जाल्या, एकल्याच्या पाटीच्या कण्याची कुशीचे बरींची दुगुणी जाल्या, एकल्या कुडीचे गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या, एकल्याची तकली पडापड मायग्रेन गूण जाल्या, 3 जाण अती जाल्ली सगळीं कामां सोबीत्यान पंथा पावल्यान, एकल्या बरीं बड्याचीं घरां फोव जाल्यान, घरांक बरीं बड्याचीं कुटुंबां फोव जाल्यान, एकल्या कृशीचे बेड्याचे आशिर्वाद लाभला, एकल्याचे बोरवेलाचे आशिर्वाद लाभला, 3 जाण अती जाल्ली सगळीं कामां सोबीत्यान पंथा पावल्यान, एकल्या चलयेचे स्ट्रेस उणें जाल्या, नेगेटिविटी एनर्जी पयस सरल्या, एकल्याची परिक्षा ग्रॅज्युएशन परिक्षा बऱ्यान बरोवंक आनी बरें करून फुडें करूंक कृपा मागल्या, एकल्याची MBBS परिक्षा बऱ्यान बरोवंक आनी आनी बरें करून जावंक कृपा फोव जाल्या, एकल्याचें पयण बऱ्यान जाल्लें आसा, बऱ्यान करूंक पयण बऱ्यान करूंक कृपा मेळ्ळेली आसा, वायटांत विघ्नांतलें राखून व्हेलेलें आसा, 5 जाणांक घरांत तशेंच मतीन समाधान फोव जाल्लें आसा, तशेंच 28 जाणां लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दितात. तांच्या सांगात आमचीं अर्गां गुंथया बळका जेजूक आमी अर्गां दिवन हें मागणें म्हणया. हे भोव उदार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सर पडता, तुवें आमकां दया केल्या त्या व्हड उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळट आमी वर्णीत येल्या. तुजो न्याय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फातींनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापाचे म्हाजे मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजे कडनातली मज दैवीक मजा जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू. आमेन. सुम्याचे नावी आमचो आदार सुम्या दे नायक मुझे मागणे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोवे प्रार्थुया. सर्व दयाळ्याने मोगान भरलेल्या देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुजी गुण करची सगत पिडेस कुडींक लाबोंक कस बघतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. ह्या तुज्या सर्व भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक जावन तरातराच्या पिडेनी कश्ट तेल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचे मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तोंड पयस कर. तुज्या पुता बाळो जेजूचे कृपेन तांकां कुडयात्मेची पुर्ती भलायकी लाभय अशें हांगा तांणी तुज्या सांगातपणान जोडिल्लो दैवीक अनुभव सासनाची जिवी जोडून तांकां दार साव हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುವ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवर रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर रावो आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेतान राज करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून या क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बिरवया मगळ भाव भक्तीन ह्या आराधनान तुमी सांत नव्यान वाडिल्ली जावन सुमेची भरपूर बेसांव जोडिल्लें तुमकां सुमेस्तांक अभिनंदन बडयता. देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सुमे जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या परबेची परबी पडयता, उल्हास पडयता, बरें फेस्त मागता तुमकां समेस्तांक. Very happy feast to you all. Happy feast to you father. गो तात बरें. Happy feast to you father. Okay. भक्तीन वांटिल्ली जाल्यार तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना परत येवच्या शुक्रारा मेळया. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. सुमेस बेसांव मागच्याक आयती जावया. जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक आयती जावया. दोळे धांपया. सुमेचे नांवी आमचो आदार सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. प्रार्थुया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आमच्या रचणारा ह्या आयच्या भोव पवित्र शुक्राराच्या दिसा तुज्या पुताच्या भोव पवित्र काळजाच्या भोव पवित्र काळजाच्या परबेच्या दिसा ह्या मिसाक येवंक ह्या पुंतळाक येवचें बाग करून आराधन करून मिसाचें बलिदान भेटोवन नवेन करून तुजी भरपूर बेसांवां जोडूंक फावो केल्ल्या पसून आमी तुका अर्गां दिता. आयता आतां आमी जेवणाक आयती जाल्या हे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करून वावरलेल्या नित्या देरवडाघरांचेर तशेंच तांकां सांगात दिल्ल्या सुमेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक दान दिल्ल्या सुमेस दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या दानाचो फळ जावन येथेच मोपान तांकां पाटी मेळसो कर. तशेंच हें जेवण जेवतल्या महरीकल्यान तुज्या बेसांवांनी भर. कुडीच्या वाडावळी ते उपकारता. आत्म्याच्या वाडावळीच्या कारणा खातीर निरंतर वावरूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. हें मागता तुज्या पवित्र नांवान जो जे राज करता ससनाच्या ससनाक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आतां भक्तीन तुमी पवित्राच्या मागणी घेवचें. ह्या जगता पर्यंत रावा रावा. उपरांत तुमी भक्तीन पवित्राची मागणी घेवन जेवणाक घेवचें. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. Have a good day. God bless you all. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणये वाट चलता चलता तुजो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणये वाट चलता चलता तुजो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. हातान सोम्या सागर शान जाला, तुज्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाल्या, तुज्या हातान सोम्या सागर शान जाला, तुज्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाल्या, तुज्या हातान सोम्या कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या, तुज्या हातान सोम्या लोकां भुगतां बयल्या, त्या हाताने आराम धर म्हाका, त्या हाताने आराम धर म्हाका, तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणये वाट, चलता चलता तुजो जातलो जिविता तडी शाबीत पावतलो, तुज्या हातान धरून म्हजो हात. न्हू तुमकां समेस्तांक रोजरमायाची फिरगज तशेंच बाडव जेजूचें पुंतळ अलंगर हांगा तावन बाब मेलविनाचे प्रणाम. फाटल्या वर्सा तावन ह्या पुंतळार जायतीं आत्मीक कार्यां सदांच जावन आसात. शुक्राराचें बाळव जेजूचें भक्तीपण हांगा व्हडा उर्बेन जावन आसा. ह्या मुखान जायत्या लोकांक जायतें बरेंपण बाळव जेजून हांगासर केल्लें आसा. ह्या संदर्भार जायतें बरेंपण जाल्ल्या आनी केल्ल्या धनया देवाक अर्गां पठयता. तशें जायते तराची देवस्तुती हांगासर आसा करून देवाच्या उतराच्या परगटणे वरवीं जायत्याची काळजां मनां दादोशी केल्लीं आसात. ह्या सर बरेपणा खातीर धनया देवाक अर्गां दिता आसतना हांव तुमकांय अभिनंदन पडयता. तुमी आपूण तळार जावचें सगळें भक्तीपण पळयतात. देवाचीं बेसांवां आशिर्वादां नाना रुपी तुमी जोडून घेतात. तुमकां अभिनंदन. ह्या पुणतळार जायती प्रगतीचीं कामां आसात. त्या देखून आनीक उत्तम रितीन हांगासर देवाची स्तुती तशेंच देवाक आराधन भक्ती कार्यां उर्बेन जावच्याक तुमचो सहकार आमी आशयता. ह्या पुणतळार जायती अभिवृद्धीचीं कामां जावन आसात. तुमच्या उदारपणाची कुमोक ह्या दिशेन आमी आशयता. फुली फुलाची पाकळी दिवन तुमी आदार दिया, सांगात दिया. ह्या मुखांतर जायतें बरेंपण तुमी जोडूंक शकतल्यात. हांगासर तुमकां नंबर आमी टेलिफोन नंबर आमी कळयता. ह्या नंबरा मुखांतर तुमी आमकां संपर्क करचो आनी उदार मनांत तुमी आमकां प्रोत्साह पाठिंबो दिवचो. फाटल्या वर्सान तावन जायत्या वर्सान तावन परते मोपाचो आदार आनी कुमोक आदार तुमी दिवन आसात आनी मुखारी तुमी दितल्यात. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. दिव्यवाणी.